आपल्या भुरग्यांक वाट दाखयता आपल्या गोपाक बाप आपयता आपल्या भुरग्यांक वाट दाखयता आपल्या गोपाक ताचे संगी रावो येया तुमी स्तुती ताची करूंक सरा लागी ताचे संगी रावो येया तुमी स्तुती ताची करूंक सरा लागी बाप आपयता आपल्या भुरग्यांक वाट दाखयता आपल्या गोपाक बाप आपयता आपल्या भुरग्यांक वाट दाखयता आपल्या गोपाक संसार पयलीं संपूर्ण आमी हो संसार आमचें म्हणलें सोडून आमी पावोंक आसा संसार पयलीं संपूर्ण आमी हो संसार आमचें म्हणलें सोडून आमी पावोंक आसा तयार वेळ आयलो भायर सर उलवायलो तयार वेळ आयलो भायर सर उलवायलो बेगीन सोवे पावच्या सर्गी राजा बेगीन सोवे पावच्या सर्गी राजा बाप आपयता आपल्या भुरग्यांक वाट दाखयता आपल्या गोपाक बाप आपयता आपल्या भुरग्यांक वाट दाखयता आपल्या गोपाक भेदभाव नासता सर्वांनी आमी मेळूंक आसा ल्हान व्हड व्हडले चिंते नासता जियोंक आसा भेदभाव नासता सर्वांनी आमी मेळूंक आसा ल्हान व्हड व्हडले चिंते नासता जियोंक आसा मुखासर मोगान तूं आरोधर जेजूक तूं मुखासर मोगान तूं आरोधर जेजूक तूं उतरांताची काळजां कलसून दवर उतरांताची काळजां कलसून दवर बाप आपयता आपल्या भुरग्यांक वाट दाखयता आपल्या गोपाक बाप आपयता आपल्या भुरग्यांक वाट दाखयता आपल्या गोपाक ताचे संगी रावूंक येया तुमी स्तुती ताची करूंक सरा लागी ताचे संगी रावो येया तुमी स्तुती ताची करूंक सरा लागी बाप आपयता आपल्या भुरग्यांक वाट दाखयता आपल्या गोपाक बाप आपयता आपल्या भुरग्यांक वाट दाखयता आपल्या गोपाक बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्रात्म्याचे नवे आमच्या सुम्या जेजू ख्रिस्ताची ती कृपा देवा समोग आणि पवित्रात्म्या सो आमचे एकवट सदांच तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो जेजू ते मोगाच्या भावान आणि भयण्यान तुमच्या कुडीन पीड आसा तर कशें बघता तुमकां हाळू बघता की जड बघता एक बंद पास म्हणले बघतात की ना तशेंच तुमच्या जिवा भितर कितें खंत आसा या कितें भेंपेरांत आसा कशें बघता तुमकां जिवा भितर एक बंद पास म्हणले बघतात की ना आमकां तशें आमी आदरलेलीं पातकां आमकां परत परत उडास येतना कांत येतना आमच्या आत्म्यांत एक जडाय बघता की ना आमकां तर ह्या सर्वांत तुका आनी म्हाका आमकां सुटका दिता कोण केवल पातकांत मात्र न्ही तुज्या गंती बेजार येता न्हू तुज्या बेंपेरांत कावजेनी आकांत येता मात्र न्ही तुज्या कुडीक संबंद दिल्ल्या त्या जड येता न्हू तुका आनी म्हाका आमकां सुटका दितलो आसा तो जावन आसा जेजू देखून सर आमची कंत बेजार आहे ताचे
पांयां तळ्यां आमी दवरया मात्र न्ही कितें आमकां भेंबेरांत कावजेनी दोसता ती ताच्या पांयां तळ्यान दवरया कितें आमी आदरलेलीं पदकां आसात आमकां खांत येतात आनी परत परत आमकां धरणी शेवट ती ताज्या मुखार हाडून आमची पदकां ताज्या मुखार आनी एकामेकां आमकां वळखून घेवया आनी म्हणया हांव पातकी सर पुतुदरा देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उसारून सांगता मनान चिंतून तोंडांत उसारून वायट आदरून आनी बरो सोडून आनी जायतीं पदकां केल्या वो म्हजो अपराध वो म्हजो अपराध वो म्हजो बोवड अपराध ह्या पासून सदांच हांव पार मरयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सरस देवा लागीं विनंती करत म्हूण प्रार्थना मागता सर पदवेदा देव आमची काकळूत करून सर आमची पातकां बुकसून आमकां ससण्याच्या जिविताक पावो Sumia kaklutka, Sumia kaklutka, Krista kaklutka, Krista kaklutka, Sumia kaklutka, Sumia kaklutka. देवा उत्सर्गी आणि शांतीचा इष्ट संसारी सर्वेश्वरा देवा सर्गींच्या राया सर्वोदेदा देवा बापा आम्ही तुका नमस्कार करता आम्ही तुका देवास्ता तुझ्या तोर वैभव बापासो आम्ही तुका वाकणता सौम्या जेजू ख्रिस्ता बापाच्या एकटा स्वत सौम्या देवा देवाचे शेडी तो संसाराचे पाप काढताय आमची काकळूक तो बापाच्या उजव्या बसलाय आमचे मागणे मानून घे इत्या पवित्रत्व सांगाते देव बापाचे महिमे जेजू ख्रिस्ता एकलो सोवे एकलो सो ईश्वर एकलो तू परमेश्वर प्रार्थूया सर्गींच्या भोव मोगळा बाप्पा तुझ्या पुत्र जेजू क्रिस्ता मुखान तुवें आमकां जिवीत बसयलाय तेंच जिवीत तुजें उतां सत मानून कुडींत जिवांत तशेंच आत्म्यांत आमी सदांच निर्दोशी आसूंक आनी बरोय भलायकी जोडून सदांच जें कितें बरें आसा तेंच करूंक तूं आमकां करपा दी हे मागणें आमी करता हांव त्याच तुज्या पुता जेजूचे नवे आमेन. इजाया अध्याय 40 वोल 1-5 आणि 9-11. Isaiah chapter 40 verses 1-5 and then 9-11. सोडवणेची बसवणी. बुजवण दिया मुझे परचेक बुजवण दिया म्हणता तुमचो देव. जेरुसलेमच्या काळजा कडे उलया आणि तिका परगट करा. तिचे साखरेचे दीस संपले तिच्या अपराधाचे फारीकपण दिवन जाले. सगळ्या तिच्या पातकांक सर्वेस्पराच्या आतांतली थोडी क्यास्त तिने बगली. एक तालो बोब मारता अरण्यांत सर्वेस्पराक एक वाट तयार करा. पाड पडल्ल्या प्रदेशांत आमच्या देवाक एक नीट रस्तो करा. एक फालके बरोवन येवन दी. एक पर्वत आनी दोंगर समतल जावन दी. ऊन सकल सुवात सपाट जावन दी. फोंडफोंडकुला आशिल्ले जागो मैदान जावन दी. तेन्ना सर्वेस्पराची महिमा परगट जातली आनी आख्या मनशाकुलाक ती दिसतली कित्याक सर्वेस्पराचे तोंड उलयला. सियोनाक बरी खबर हाडटल्या दुता उंच पर्वताचेर चडून वच.
जेरुसलेमाक बरी खबर आडतल्या दुता ओडल्या थाल्यान बोब मार बिरांती विने बोब मार आनी जुदाच्या शहराक सांग हांगा आसा तुजो देव पळय सर्वेस्पर आपले पदवेन येता आपल्या बलिश्ट बवल्यान तो अधिकार चलयता ताचे इनाम ताचे सवय आसा ताच्या जैताचे फळ ताचे फुडल्यान वता एका गवल्या भशेन तो आपल्या इंडाक सरयता आपल्या हातांनी तो शेळयांक एकठांय करता आपल्या अर्द्या लागीं धरून तांकां तो व्हरता आनी दूद दितल्या बकऱ्यांक जागृतायेन चलोवन व्हरता देवाचे उतारी देवाचे वडोवकार कितली सोबीत पावलां ती संतोष धाडटल्या दुताची वर्णूक कोणाक जायत ती सोबायताच्या उतरांची कितली सोबीत पावलां ती संतोष धाडटल्या दुताची वर्णूक कोणाक जायत ती सोबायताच्या उतरांची घेवन येता शांती तो सांगोंक एका तो बोरी गांवार हाडलेता सोडवण तुका वासयता घेवन येता शांती तो सांगोंक येता तुका तो बोरी गांवार हाडलेता सोडवण तुका वासयता कितली सोबीत पावलां ती संतोष धाडटल्या दुताची वर्णूक कोणाक जायत ती सोबायताच्या उतरांची कितली सोबीत पावलां ती संतोष धाडटल्या दुताची वर्णूक कोणाक जायत ती सोबायताच्या उतरांची धांवून येता सेवाक तो संदेश हाडटा देवाचो सर्वांक दिता बरवसो ससना बांच्या जिणेचो धांवून येता सेवाक तो संदेश हाडटा देवाचो सर्वांक दिता बरवसो ससना बांच्या जिणेचो कितली सोबीत पावलां ती संतोष धाडटल्या दुताची वर्णूक कोणाक जायत ती सोबायताच्या उतरांची कितली सोबीत पावलां ती संतोष धाडटल्या दुताची वर्णूक कोणाक जायत ती सोबायताच्या उतरांची दैवीक मोग दाखयता सर्गीची कृपा लाभयता जेजूच्या उसवण चलयता सर्गीच्या राजाक पावयता दैवीक मोग दाखयता सर्गीची कृपा लाभयता जेजूच्या उसवण चलयता सर्गीच्या राजाक पावयता कितली सोबीत पावलां ती संतोष धाडटल्या दुताची वर्णूक कोणाक जायत ती सोबायताच्या उतरांची कितली सोबीत पावलां ती संतोष धाडटल्या दुताची वर्णूक कोणाक जायत ती सोबायताच्या उतरांची दुसरें वचप तिताच्या पुस्तकांतलें वचप अवस्वर 2 ओळ 11-14 आनी मुखार अवस्वर 3 ओळ 4-7 पर्यंत सगळ्या मनशा कुळाक तारण हाडच्याक देवाची कृपा आतां प्रत्यक्ष जाल्या सर्व अधर्म आनी संवसारी आशा सांडून ह्या संवसारांत नितीन आनी भक्तीन जियोंक आनी आमच्या वर्त्या देवाच्या आनी सोडवंदरा जेजू क्रिस्ताच्या महिमे बरेत येण्याक बागी बरवशान वाट पळोवन रावूंक ती कृपा आमकां शिकयता आपणाकच ताणें आमचे पासत बलिदान कसो भेटोवन दिलो सर्व खोटेपणांतली आमकां सोडोवचे खातीर आनी आपणाक मानवता आनी बऱ्यो करण्यो आदारूंक उर्बेता तसली एक पर्जा विंगड करून दवरचे खातीर ताणें हें केलें पूण देवा आमच्या सोडवंदराचे बरें मोन आनी दयाळाय संवसारांत प्रत्यक्ष जाल्लीच ताणें आमकां सुटका दिली आमीच केल्ल्या बऱ्या करण्या वरवीं न्हय बगार आपले काकुळटीन ताणें आमची सडवण केली ही सडवण पुनर्जल्माच्या स्नाना मार्फत आनी पवित्र आत्मो दिता त्या नव्या व्यक्तित्वा मार्फत ताणें आमकां फावो केली हो पवित्र आत्मो आमच्या सोडवंदरा जेजू क्रिस्ता मुखांत ताणें आमचेर दादोशी मापान धाडला अशें ताचे कृपे वरवीं पवित्र जावंक आनी बरवशा वरवीं ससनाचे जिणयेचे दायजी जावंक आमकां फावो जाला
देवाचे उतार हे देवाचे वडोपकार सर्वेस्परा जय जय सर्वेस्परा जय जय सर्वेस्परा जय जय सर्वेस्परा जय सर्वेस्परा जय जय सर्वेस्परा जय जय सर्वेस्परा जय जय सर्वेस्परा जय सोमेस्पर जानो नावडा सोम्या सलोकानो अर्कांदिया देवा सोमेस्पर जानो नावडा सोम्या सलोकानो अर्कांदिया देवा सर्वेस्परा जय जय सर्वेस्परा जय जय सर्वेस्परा जय जय सर्वेस्परा जय सर्वेस्पो तुमचे सव्वे आसो तुमचे सव्वे आसो सहलुखा परमणे जेजू ख्रिस्ताची शुभवार्ता महिमा तुका सोम्या लुकासो शुभ वर्तमान आणि अवस्वर 3 वळ 15 आणि 16 आणि उपरांत 21 आणि 22 लुकासो शुभ वर्तमान अवस्वर 3 वळ 15 आणि 16 आणि उपरांत 21 आणि 22 Luke's Gospel chapter 3 verses 15 and 16 and then 21 and 22 येवंसो आसा ताचे विशयांतली परगटणी लोकां सोत्रेक आतां वाडोवन येतालो आनी जुवांव सुकांय क्रिस्त गाय म्हूण हर एकलो आपल्या मना भितर चिंतूंक पडलो त्या पासून जुवांव सगळ्यांक सांगूंक लागलो हांव तुमकां स्नान दितां उदकान पूण म्हजे प्रासक्तीवंत एकलो येवंसो आसा ताच्या वानाचो बांद सोडूंक सयत हांव योग्य न्ही तो तुमकां पवित्र आत्म्यान आनी उज्यान पवित्र स्नान दितलो जेजू स्नान घेता लोक सगळो स्नान घेतलो जेजूय स्नान घेवन मागण्यार आसतना आकाश उक्तो जालो आनी पवित्र आत्मो दैहिक रुपी एक पारव्या बरी ताचेर देंवलो तेदो आकाशांतावन आयलो एक थाळो तूं म्हजो पूत म्हजो मोगा आसो तूं म्हाका भोव चड मानवालाय देवाचें उतर हे वाखणी तुका क्रिस्ता तूं म्हजो पूत म्हजो मोगा आसो तूं म्हाका भोव चड मानवालाय तेंचो जिवीत मोगाचें देवाक पसंद जाल्लें आनी देवान मानवचें ह्या देवाक मानवचें जिवीत जिवंक जसं येयल्लें म्हज्या मोगाच्या भावान आनी भयण्यान जायतो काळ आस्पत्रेंत आसून जायतीं वखदां घेवन बरो जायनातलो एकलो व्यक्ती कोणी सांगलें म्हणून मागण्याक येता देवाचें उतार आयकता आनी जेजू ताका बरो करता तेदो ताका कितें भोगता तेदो ताका कितें भोगता हां तसलो एक धाकलो आसा की ना रक्तस्रावाची स्त्री जायतो काळ कितलीं 12 वर्सां तो पिडेन वळवळटाली सबार दुडू तिणें करशिल्लो डाक्टरांच्या हातांत दुडू घाल्लो पूण तिका कांयच बरें पूण कोणा सशिवन ती बरी जाली कोणा सशिवन ती बरी जाली पिडा आसतना तिका कितें आसलें बांदपास खंत बंदड मात्रिणी वय जिवीत म्हळ्यार नातल्लें पूण कोणें तिका बरी केली जेसून तिका बरी केली वय तशेंच तुजें थंय खंत बेजाराय भरल्या इराय देदेस्पर जावन निराश जावन तूं आसा कोणाची बुजोवन तुका बुजोवन दिना पूण जेजू तशी येवन देवाचें उतर आयकून तुका बुजोवन मेळटा तर तदाल तुका कशें भोगता जेजू बुजयता म्हाका आनी तुका तुका आनी म्हाका जेजू बुजयता जेजू बुजयता म्हाका आनी तुका तुका आनी म्हाका जेजू कोण बुजयता लोक आतां आनकानी म्हणटा हांव नाजाल्यार दुर्सोने म्हणटा हांव या तुका समाजांत बहिष्कार म्हणटा हांव त्या दाळा तुका समाजान तुका रावंक जायना कुटुंबा सांगाता तुका रावंक जायना कोण आसरशीन आयल्या तुका बुजोवन मेळटा सांगा
ह्या पथका वरवीं तूं कितें जालाय निराश जालाय मात्र न्ही देजस्पर जालाय मात्र न्ही कितें म्हणटा लज्जे पडलाय हांव मर्यादेक तूं बली जालाय त्या वेळा कोणाय मुखार तुका रावंक जायना कोण आयल्यार तुका बुजयता जेजू बुजवंदार जेजू काकुळदार जेजू बुजवंदार जेजू काकुळ जेजू पदवेदार जेजू बुजवंदार जेजू पदवेदार जेजू आज वस्तू संदेश आमकां आयकूंक मेळटा हेच्या पयल्या वाचपांत इसायाच्या बुकांत अवस्वर 40 ओळी 1 ते 5 पयलें आयकुया वयर कितें बरयलां आयझाया चॅप्टर 40 वर्सेस 1 to 5 सोडवणेची बसवणी सोडवणेची बसवणी तुका आनी म्हाका आमकां दिल्या सरस्परा देवान तुका आनी म्हाका आमकां सोडयतलो एकलो आसा सुटका दितलो एकलो आसा जेजू सोडयता जेजू सोडयता म्हाका आनी तुका तुका आनी म्हाका जेजू सोडयता जेजू सोडयता जेजू सोडयता म्हाका आनी तुका तुका आनी म्हाका देखून ह्या घडी हांगासरच्या पांयतळा बसलेल्या तुमकां कोणाय खंयच्याय रितीची बंदड बंदपास कितें अडकळ आनी कितें म्हणटात तुमकां दोस्ता जाल्यार मोतीन कंसया एकलो आसा कोण कोण सोमी म्हजो सोडवंदार सदांच म्हजो भोजवंदार राखता आमकां हर एक दिसा दिवन ताजो वाद सोमी म्हजो सोडवंदार सदांच म्हजो भोजवंदार राखता आमकां हर एक दिसा म्हज्या फाटल्या जिवितांत 30 वर्सांच्या जिवितांत हें सगळें हांवें अनुभव केला हें सगळें वैयक्तीक रितीन हांवें अनुभव केला बुजोवन धैर्य मात्रणी सुटका सोडवण मात्रणी जिवीत सांगात जानवाय गिन्या समजून कितें तुका संवसार दिवंक शकना एकलो आसा भाव भयणीन कोण तो आनी तो कितें म्हणटा आतां एका बुजवून दिया म्हज्या परजेक बुजवून म्हज्या परजेक बुजवून दिया देखून आज भाव भयणीन संवसारांत बुजवून दितले नात आसा जाल्यार केदाळ मरणाच्या दिसा ह्या मरणाच्या मिसाक गेल्या वेळा मात्र ती बुजोवन कोणाक न्ही ती आसा तर रोडोन कंतीन बेजारांत पूण खरी बुजवून खंय धांवन येता तुका आनी म्हाका बुजयतलो कोण आसा धैर्य दितलो कोण आसा एकलो आसा कोण तो तुमचो देव म्हणटा कोण वळखल्यार मात्र तुमचो देव सांगता कितें म्हणून म्हज्या परजेक बुजवून दिया देखून आज बुजवणेची उतरां आमकां तिनूय वाचपांत आयकूंक मेळटलीं बुजवणेची उतरां धैर्य दिवची उतरां जिवीत दिवची उतरां पेद्रूच्या पयल्या पत्रांत वचो 5 वळा 8 सांगता न्ही 1 Peter and chapter 5 verse 7 कितें म्हणटा पेद्रूच्या पयल्या पत्रांत वचो 5 आनी वळ 7 सगळो तुमचो हुस्को ताचेर सोडा कित्याक तस्सो तुमची जतन घेता आमी निमाणे सगळ्यांनी सांडलेल्या वेळार सगळ्यांनी कितें म्हणटात हात दिल्ल्या वेळार न्ही ताणें म्हाका हात दिलो म्हणून त्या वेळार आमी कोणाक सोदून येता जेजूक सोदून येता न्ही हान ना पळय हान ना पेनी ना तिका कितें करताली चिडटाली मात्र कितें तिजे विशयांत तिका केंटतेली तिका वांज म्हणून तिजी कितें बेपरवा करतली आनी तिका निंदा करतली तुजेर कालें सिरा पडला म्हणटली तिका बुजोवन खंय मेळ्ळी सोम्याच्या मंदिरांत खंय ती बसून आसतना तिका बुजोवन मेळ्ळी ह्या सिमियोनाक बुजोवन खंय मेळ्ळी 84 वर्सांच्या अन्नाक बुजोवन खंय मेळ्ळी खंय आसली ती मंदिरांत आसली देखून पळया न्ही संवसारांत तुका बुजोवन मेळना देखून सुद्दां विधान म्हळें न्ही मंदिरांत तुज्या आमी आयल्या संतोषान सोम्या आमी आयल्या मंदिरांत तुज्या आमी जमल्या संतोषान सोम्या आमी आयल्या मंदिरांत तुज्या आमी जमल्या करता गायता तुका वंदेता उपकार मागता कृपा जोडता तुका नांवां स्वागत करता गितां गायता तुका वंदेता
उपकार मागता करपा जोडटा. देखून दावीद राय की हें बुजोवन ते रावळे रान मेळोंक ना भाव भयण. आपल्या लोकांत ताका बुजोवन मेळोना. ताका मेळिल्ली खंयसर किर्तन 27 वळ 4 कितें म्हणटा खंयसर तो यो ती बुजोवन तें धैर्य ते कितें म्हणटात देवातावन एक ताका एक बुजोवणीची उतरां खंय मेळटात ऐका. सर्वेस्परा लागीं हांव एकच मागता तेन संवत रेखता सगळे म्हज्या जिवितांत सर्वेस्पराच्या घरांत रावूं. ताच्या घरांत सर्वेस्पराच्या घरांत सर्वेस्पराची सोबाय पळोवंक आनी ताच्या मंदिरान नियाळ करूं. पळया न्ही खंय मेळ्ळी ताका बुजवण. येता तुज्या मंदिरान सोम्या रावता तुज्या काळजांत. येता तुज्या मंदिरान सोम्या रावता तुज्या काळजांत. तुका पळोवंक शेता तुका मेळोवंक त्रेकता तुज्या वेंगेंत राव आसरो घेत. तुका पळोवंक शेता तुका मेळोवंक त्रेकता तुज्या. हाज्या पयलीं तुमकां एपटी हांवें सांगिल्लें उडास करा. एकलो ताच्या कडेन गिटार आसा. ताका अर्जंट ताका पयशांची गरज आसा. ते गिटार विकून म्हणी तो इल्ले पयशे आपणाक पळयता. आतां वेताना सोदून येता ताका एकलो मुस्लिमाचो भाव मेळटा. मुस्लिमाच्या भावाक सांगता अशें म्हाका आतां पयशांची गरज आसा ती म्हजें गिटार तुकान घे मोलाक घे आनी म्हाका इल्ले पयशे दी म्हणून. तो मुस्लीम भाव म्हणटा म्हाका तुजें गिटार खंयच्या उपयोगाक. पूण तो ताका म्हणटा हाल्या लागीं एक तें इगर्ज आसा. ते इगर्जेंत थंय गिटार कान घेवन वायलीन कान घेवन वाजंत्रां कान घेवन ते गायना करतात. थंय वचून पळय इसार थंय घेतात तुका पयशे मेळटात म्हणून. तशें ह्या भावाक ते इगर्जेक धाडटात. थंयसर परत गायन आनी जाताना वो भायर राव फाटल्यान रावला थंय मुखार वचूंक ताका कोण सोडटात. सगळें जाल्ल्या उपरांत तो म्हणटा थंय वचून पास्टरा लागीं म्हणटा म्हजे गिटार घे आनी म्हाका इल्ले पयशे दिया. तर तो पास्टर ताका म्हणटा हळ्या आतां सगळें कार्य जालें आतां ना तूं येवन चापत्यान ती गिटार काणी येवन ती म्हणून. आनी दुसऱ्या हप्त्यान तो गिटार काणी येयल्या वेळार तुका गिटार खेळूंक येता न्ही हांगा हें गायन करता तूं गिटार खेळ म्हणटाना ते सगळ्यां सांगता म्हणून देवाची स्तुती करतना ते गिटार खेळटाना ताका थंयसर अनुभव जाता देवाच्या त्या कुरपेचो काकुळतीचो मोगाचो. आनी ताज्या उपरांत तें गिटार तो कोणा खातीर वापरता. विकून पयशे न्ही ते गिटार आपणात आसलें सोम्याच्या माना खातीर महिमे खातीर घडसून तो जिवीत जोडटा. मात्र न्ही बरी साक्ष दिता तो. त्या गिटारा मारिपात न्ही त्या मुस्लीम भावा मारिपात ताका खंय वचूंक वाट दाखयली मंदिरांत. आनी मंदिरांत ताका कोणाची वळख जाली जेजूची वळख. त्या नंतर तो जेजूचो शिष्य जावन आपलें गिटार कान घेवन जेजूक परगट करना आसा. असा भार पडटी भावा भयणीनो हांवें जायते फावटी तुमकां सांगलां सगळें ना आसतल्यार. हांवें काल तो उल्लेख केलो न्ही तो विडियो काल कोणें म्हाका धाडला देवाचें उतर आयकतलें हांवें बाबा एंड्रूक फॉरवर्ड केलो. व्हडलो हॉलिवूड म्हणलें व्हडलो सेलिब्रिटी मिलियाधिपती करोडपती न्ही काल म्हणटात बिलियन तांचे कडेन डॉलर आसल्यार सगळें कितें जालां उलपन नास जाला. त्या परिस्थितींत ती सगळें हॉकडावन सगळें कांयच ना झिरो जाला. तूं ये जेजू लागीं जेजू सरशी तो करतलो तुका हिरो. या जेजू सरशी कश्टांतल्यान जेजू कापोडा तूं पिडेस लोकान. या जेजू सरशी कश्टांतल्यान जेजू कापोडा तूं. आज हांव तुमचें म्हाका उबो आसा जाल्यार म्हज्या कश्टांच्या परिस्थितींत निराश जाल्ल्या वेळार एकसूर जाल्ल्या वेळार संपूर्ण बहिष्कार केल्ल्या वेळार हांव गेल्लो जेजू सरशी 10 दीस जेजूच्या पांयां तळ बरें वेंगड. त्या देखून जेजून म्हाका आरोन धरलें पोटलोवन धरलें देखून ताजो परिणाम तुमी पळयतात. वडोली बाबा रिक्षान गायलें तें तुजो मोग म्हाका दाखयता तुज्या मोगान म्हाका लेपयता. तुजो मोग म्हाका दाखयता तुज्या मोगान म्हाका लेपयता. तुजो मोग सोम्या तुजो मोग धन्या तुज्या मोगान म्हाका दवरता. तुजो मोग सोम्या तुजो मोग धन्या तुज्या मोगान म्हाका. भाव भयणी हाज्या पयलीं हांवें तुमकां जायते फावटी उलोव दिला.
संवसारांत पयसरा इश्टा इश्टीन येता पयसरा घरांत हांव ना आवय बापूय येता भाव भयण येता आनी तांणी तुमकां सांडल्या रे एकलो आसा कोणें सांडल्या रे तो आमकां सांडिसोना कोणें फटयल्या रे आमकां फटवसोना येतेल्या कंदूक नासतना सासनाच्या कितलो बरें कंतार पळय ताचे संगी जी येतेल्या कंत दूख नासतना सासनाच्या देखीन आतां आमकां सांगचें सबार काळतां देवाचें उतर आयकोन आसलेलें आमकां नवें नवें आयकोवची गरज न्ही भाव भयण आमकां जेजू सांगता रावची गरज हांव तुमकां सांगता इतलो आतां थोडे फावटी हांव चिंतता काल वाचून वाचून नवें नवें सांगच्या बदला आतां तुका आनी म्हाका म्हजो संतोश कितें सम्या समे रावसो ताच्या सांगात आसचो आज आतां सबार काळतां तुमी आसल्या न्ही देवाचें उतर आयकल्लें आनी वो संतोश जोडीचे तेमी हांव कोणा समें आसा आनी कोण म्हजे समें आसा वो संतोश देखून ताणें सांगलें कोणें सांडल्या रे तो आमकां सांडिसोन आवय सांडीत बापूय सांडीत हांव तुमकां आज ह्या संतोशान तुमी आसत जाल्यार खंडीत तुमी निराश जायना खंयची परिस्थिती येवं दी तुका ह्या म्हाका आमकां कित्याक तुका धैर्य दितलो एकलो आसा बुजोवन दितलो एकलो आसा तुका मार्गदर्शन दितलो एकलो आसा मात्रणी तुका एकलो राखतलो आनी सांबाळटलो आनी चलयतलो एकलो आसा आतां परत वाच ती वळ बुजवून दिया बुजवून दिया म्हजे पर्जेक बुजवून दिया म्हज्या पर्जेक बुजवून दिया म्हणटा तुमचो देव म्हणटा तुमचो सर्वेस्पर देव जेरुसलेमाच्या काळजा कडेन उलया आनी तिका परगट करा तिचे साखरेचे दीस संपले काळजा लागीं उलया म्हणाची काल आमी दोळ्यांनी पळोवन कानांनी आयकल्या पावना ते उतर कितें तेजे म्हजे उतर तुजे भितर सबार पीठ सांगलां उतर म्हजे देखो न्हू देवाचें उतार उलयतना तुज्या म्हणजे आमच्या काळजा लागीं उलयचें काळजान तोपाचें तें समजून घाले आज म्हाका बरी जानवाय मेळ्ळी ना आज देवाच्या उतरावरी म्हणलो दिल्या बाबाच्या देवाच्या उतरावरी आज म्हज्या तें म्हज्या काळजान रमलें काले तोंडान दुसऱ्या पावना न्ही रोमाकारां बरल्या पत्रां वचो 10 आनी वळ 9 कितें म्हणटा जेजूस सोमी म्हूण तोंडान दुसऱ्या पावना तुज्या जेजूस सोमी म्हूण तुज्या वोंटांनी तूं परगट उसारशी जाल्यार तोंडान वोंटांनी परगट उसारीचे पूण आनी देवान ताका मेल्ल्यांतलो उठयलो म्हणून तुज्या काळजांत कितें म्हळ्यार काळजांत बगुलो अणभव हा पळय तो शाश्वीत आमी मोती कितेंय चिंतयत न्ही कले म्हणटात न्ही कले इंग्लिशान ते सांगण्यात हॉर्सस हॅव विंग्स म्हणल्यार घोड्यांक पाकाट आसले जाल्यार ते खंय उबोवन संवसार सगळो भोंवून येता म्हणल्यार चिंता आसता न्ही सबार फुटी आमची काल्पनीक चिंता मस्त आसता व्हड चिंता पडल्यात न्ही भोगाप काळजांत देखून जेरुसलेमाच्या काळजा लागीं उलया म्हणटा देवाचें उतर देखून हांगा आमकां देवाचें उतर आमी आयकोंक येयल्या वेळार ते काळजांत वचोन रोंबाची वाचती वळ जेरुसलेमाच्या काळजा कडेन उलया जेरुसलेमाच्या काळजा आतां जेरुसलेम म्हणटा शहर म्हण चिंते नाका तूं आनी हांव आमी एक जेरुसलेम हांवें सांगलां न्ही उडापणाच्या बुकांत अवस्वर 21 वळ 3 कितें म्हणटा एक देवून येवचें नवें जेरुसलेम म्हणटा पळय आयका आनी सिंहासना कुशीतावन येतलो एक व्हड ताळो हे परी म्हणटलो आतांपणी मनशा मदें ताच्या पयलींची वळ 1 आनी 2 ओके तेदवा हांवें एक नवो आकाश एक नवी पृथ्वी देखली पयलें सो आकाश आनी पृथ्वी पेंच जाल्ली पळय न्ही देवाचे उतार काळजांत रमतना पयलें सो आकाश म्हळ्यार पयलेंचें जिवीत कितें जायचें नपस जायचें दर्योय नांच जाल्लो आनी हांवें पवित्र शहर नवें जेरुसलेम देखलें नवें जेरुसलेम दांपरो ते खंय हांव देवून आयिल्लें सांगता देवाचें उतर आमकां होरेताक मेळोंक वेचे होकले बरी नेटोन आयतें जाल्लें तें सर्गा वयलें देवातावन देवून येतलें पळय न्ही हें नवें जेरुसलेम तें उगडापणान जालां तितून हांगाय जेरुसलेमाच्या काळजांक सांगा आतां तूं आनी हांव तें जेरुसलेम म्हळ्यार देवान निवास करचें स्थान जावं पळो थंय धाडा जेरुसलेम शहर न्ही आतां जुदेवांक आतांय
खंयचें पवित्र स्थान जेरुसलेम. पूण तुका आनी म्हाका देवाचें उतर आयकल्या 7 जाणां जाल्ल्यांक खंयचें जेरुसलेम देवाचें हें निवासस्थान कितें आतां मास उगडापण स्वर 21 आनी वळ 3. आनी सिंहासना कुशीतावन येतलो एक व्हड ताळो हे परी म्हणालो आतां मनशा मध्ये देवाचें बिडार जालें. मनशा मध्ये मनशां थंय म्हजें थंय तुजें थंय आमचें थंय देखो न्हू हें देवाचें उतार आसलें पळय. देवाचें उतरां सगळें आटापून आसा म्हळ्यार तुमकां सांगलां. देवाचें उतार कोण देव जावन आसा वय मू देवाचें उतार कोण जावन आसा देव जावन आसा वय मू. त्या देवाच्या उतरांत देवाची सकत देवाची कितें म्हणटा सारकें स्वरूप सगळें आटापून आसा की ना तें आटापून आसलें तें आतां आसलें कितें जायचें तुजें तें म्हणजे तें आमचें तें काळ जालें शब्द मनीस जालो कोणा थंय जेजू थंय वय मग तसो शब्द आसा आयकता न्हू तुवें आनी हांवें बुजोवन खंय आसा देवाच्या उतरांत आसा. ती बुजोवन देवाच्या उतरांत आसा म्हणून काल आमी पळयल्यार जायना. ती बुजोवन खंय येवन रावायचें म्हज्या तुज्या आमच्या काळजांत येवन जेजून म्हाका बुजयलें जेजून म्हाका धैर्य दिलें. देखून आमी म्हणटा म्हाका धैर्य दी जेजू म्हाका भियोंक लायनाका म्हाका करपा दी जेजू म्हाका पयस करनाका म्हाका धैर्य दी जेजू म्हाका भियोंक लायनाका म्हाका करपा दी जेजू म्हाका. देखून ही बुजवण देव कुशी व्हरता जेरुसलेमाच्या काळजांक कितें कर उलया आनी तिका परगट करा. तिचे साखरेचे दीस संपले. साखरेचे दीस म्हणटाना साबार जाणांक नेंगी आतां सेवाक आसलो धनी जाताना कशें जाय तुमकां. आतां साबार जाण तुमकां तो अनुभव आसा. तुमी साबार कडेन हेल्पर्स असिस्टंट नाजाल्यार खंय काम केल्ल्या कडेन कितें कसलें काम केलां ना पुरो नेंगी पूण एक दीस तुमी तुमचेंच बिजनस सुरू केलो तुमी सेवाक आसले कितें जातात धोनी जाल्ल्या वेळार तुमकां कशें बगता. साकोर जावन गुलाम आसतना आमकां कशें बगता कोणाच्या अधिकाराक आलं कोणाच्या हुकमेक आमी जी आसतना कशें बगता आमकांच पळया एक धनी जाताना कशें बगता. देखून हांगा कोणाची बुट्टी साकरी करचे ह्या काल म्हणटात त्या बंदपासांत आसचें गुलामपणांत आसचें दीस संपले म्हणटा असल्यांक बीन आमी गुलामपणांत सैतानाच्या पासांतले जेजून म्हाका निवारलें सैतानाच्या पासांतले जेजून म्हाका निवारलें दुस्मानाच्या इजातां जेजून म्हाका सोडयलें दुस्मानाच्या इजातां जेजून म्हाका पळय न्ही जेजूक वळखोवच्या पयलें जेजूक आपणावच्या पयलें आमकां असलीच परिस्थिती आसली. गुलामपणांत आमी आसले हांव पातकांत आमी आसले हांव बेरांत खावचें आखांत घेवन आसले हांव खंत बेसारा घेवन आसले हांव कुडीची सड ओन्न्यो वडण्यो आनी केले पिडा शिडा आनी अस्कतकाय घेवन आमी आसले हांव मात आमच्या जिवांत एका तराची कितें म्हणटा उणेपण अस्कतकाय आमी जोडून आसले हांव आमी आत्म्याची कितें म्हणटा पवित्रताय वगडावन आसले हांव. पूण ही बुजोवणेचीं उतरां बोगसोवणेचीं उतरां सोडोवणेचीं उतरां काकुळत मागीर आमकां आयको मेळटालें हेचें दुसरें वचपांत काकुळत दाखोवन ताणें आमकां सोडयलां म्हणून आसाची काकुळ तुका म्हाका आमकां मेळूंक ना जाल्यार आमी सोडयलेली पर्जा जाती ना बाबा. देखून आज कितले आमी पळया न्ही आज हें जिवीत तुका आनी म्हाका आमकां लाभलां तर कोणा वरवीं म्हज्या जेजू वरवीं हांव जियेतां न्ही म्हाका जेजू कुर्सायला देखून जियेतां तो हांव न्ही जेजू म्हजे थंय जियेता. देखून तुज्या अपराधाचें फारीकपण दिवन जालें पळया न्ही केदां संतोश जेन्ना तूं रिणांत आसा चिंती आतां आमी जायतीं जाण रीण आसा तुका रीण फारीक करूंक जायना कोणी येता बऱ्या मन आसो तुजें सगळें रीण फारीक करता त्या दाळा कशें बगता तुका जडायकी हळू तशेंच पातकांचें वजें तुजें म्हजें आसलें त्या पातकांचें सगळें फारीकपण कोणें बगलां तुज्या पातकाचें फारीकपण कोणें जोडून दिलां तुका जेजून जोडून दिलां न्ही आमी वचता न्ही मातेवाच्या वंजलांत वचून एक वेळ 21 मॅथ्यू चॅप्टर 1 and verse 21 ती एक पुताक प्रसूत जातली तुवें ताका जेजू म्हूण नांव दवरूंक जाय कित्याक तो आपले परजेक तिच्या पातकांतली सोडयतालो आपल्या परजेक
ताका वळखल्ल्यांक ताका सत मानतल्यांक ताका स्विकार केल्ल्या कोणाय की न्ही देखील हांवें सांगचें कोणाक म्हणचें पर्स जायनाकात मागीर आमकां आयको मेळटलें तिताच्या बुकांत ते अधर्मांत आमी थोडे पटी धर्माचे आमी कितें जाल्या गुलाम जाल्या कालसो संजय रितीर जाल्या उपरांत न्हू केदाळ ते साक्ष आयकता काल सुमार 2-3 साक्ष हांवें आयकल्यो अक्रिस्तवांच्यो मरणाच्या त्याने हार्ट अटॅक जाला हार्ट अटॅक जावन खाली 4 मिनटां मात्र ताका जीव भायर गेला आनी त्या दाळा त्या पुजारीक जेजू दिश्टी पडोवन सत ताका कळीत केला आनी ताका परतून डॉक्टरांनी फाटीं जिविताक हाडला आनी आज तो म्हणटा इतलीं वर्सां 40 वर्सां म्हज्या बापायच्या बापायत हांव देवान आयिल्लें पुराय मी केल्लें पुराय व्यर्थ आज म्हाका सत उगडाप्या जाला म्हणटा तो कशें बगाजी तसल्यो जायत्यो साक्ष आसा हांव सगळे साक्ष आयकता क्रिस्तांवांच्यो साक्ष हांव आयकना कित्याक तुका हांवें ना भाव भयणी आतां तुमकां हांव कित्याक सांगता कुता म्हळ्यार क्रिस्तांव म्हणले पळय जल्मोन पळय साक्ष दितात तांची साक्ष कांय प्रभाव करिना आज व्हडले व्हडले जेजूक कितें म्हणटात जेजूचे शीस आसा जाल्यार जैरान साक्ष दिता जाल्यार ते कोण आदीं कोण आसले अनभाव ते अक्रिस्तांव आसले आज ते कितल्या लोकांक पर म्हजी आखयची तूं सिस्टर आयिल्ली भयण ती आसा पंजाबांत आनी हांवें तिका म्हळें सांग ती एक धर्म भयण थंय वावरकर आसा हांवें सिधा सांगलें न्ही पंजाबांत कितलो क्रिस्तांव लोक आज जेजूक वळखून हरी हरी न्ही येता न्ही म्हणटाना ती म्हणटा वय ते प्रोटेस्टंट भाव आज जेजूक अशें परगट करतात गे देवाचे उतार दिवन कितलो लोक हरियाणांत एक सगळो गांवच आसा गे काल हांवें तो विडियो पळय हरियाणांत एक गांव आसा खंय 80% तो लोक आज क्रिस्तांव 80% कशें बगता तुमकां म्हाका हें आयकता आमी म्हजे दाळी एकच मागणी आसा सो सगळ्यांनी सगळ्या लोकांनी सर परजेनी सर देशा भासाच्यांनी तुका वळखचें तुका नांव वाडीचें एकूच म्हज्या मतींत आसा तुमकां आसा या ना गुत्त ना म्हजी एक आशा आसा हांवें हाज्या पयलीं तुमकां सांगलां म्हजो संतोश वो जायत्यांनी जेजू स्विकार केल्लो आपले ते पळयतना म्हाका वर्त संतोश कोणाय मारपा जावं दी आतां जावं आमकां हांगाच हें प्राप्त जालां कोंकणी भाशेंत तर तुका आनी म्हाका आमकां हांगा आयल्यांक वय दुसऱ्या भासोनांत गी दुसऱ्या गांवनांत गी दुसऱ्या भावनांत गी हजार आसात देखून भाव भयणी आमी संतोश पावचे कोण म्हजो विरोधी न्ही तो म्हजो तुजो म्हणा न्ही कोण आमचे विरोध ना तो आमच्या पक्षाचो आज देखून खेदाळ तुमी काडून उडयचे तेले पळय चिंता जावं बरो थोडे रिती रिवाज आमचे तावन विंगड तांचे विंगड आमचे ते आमकां गरजेचो न्ही पूण ताचो भावार्थ कोणाचेर हें गरजेचें सोम्या जेजूचेर तूं तुजो भावार्थ दवर आज तुमचो भावार्थ केवळ जेजूचेर आमच्या उत्तर भारतांत युपीन जावं दे बिहारांत जावं दे तुमी जाणान कितें येसू भक्त आसा येसू भक्त म्हळ्यार तुमकां जाता तुमकां जेजूचे डिवोटी म्हळ्यार भक्त ते खंयच्या सभेंत धर्मांत या कितें संघांत नांते कोणाचे भक्त जावन आसात कशे आमच्या राजकीयाचे फुडारीचे थोडे भक्त आसा आपले अंधभक्त म्हटल्यार भावांनी सांगलें न्ही हांगाय थोडे तुमी भक्त आसात जेरीचे भक्त आनी कोणाचे भक्त जायनाकात पण एकल्याच्या भावांच्या कोणाच्या शिकवणेतावन कोणाच्या साक्षेतावन कोणाच्या एका सेवेतावन आमी कोणाक वळखा जाय ती सेवा कोणाच्या मोगान ते करता ती भयण जेजूच्या मोगान करता जाल्यार आमी करी जाय त्याच मोगान ती उर्बा कित्याक ह्या भावात ह्या भयणीत ह्या सेवेंत कित्याक ती जेजूच्या वर्त्या मोगान ती उर्बा ती सुरबा हांवें जोडी तसले ती जायची साक्ष तुज्या आनी म्हज्या जिवितांत देखो न्हू कितें वाचलें तुवें तिच्या अपराधाचें फारीकपण दिवन जालें आनी जेजू थंय आयल्या उपरांत हांवें जायते पटी उल्लेख केला न्ही आमी पोरणी न्ही पळय मू रोमाकारां म्हणल्यार 15 वळी एक कितें म्हणटा कोणी जेजू समें आसा जाल्यार तो एक तर जेजू क्रिस्ताच्या एकवटान जियेतल्या जेजू क्रिस्ताच्या न्ही धर्मांत न्ही संघांत न्ही सभेंत जेजू क्रिस्ताच्या एकवटांत जियेतल्यांक आतां गुन्यांवकार म्हणजे फैसल लाभना गुन्यांवकार म्हणले फैसल लाभना जेजूच्या एकवटांत जियोवचें गरजेचें आनी जेजूच्या एकवटांत तूं आसा जाल्यार हाजे पयलीं आमी जायते फावटी आयकलां कोरिंथीयांक म्हणलें दुसरें पत्र 5 आनी 17 2 कोरिंथीयन्स चॅप्टर 5 17 पोरणे ना गेलें तें आयका
तशें म्हळ्यार कोण एकलो क्रिस्त तेंची येता तर क्रिस्त तेंची येता म्हळ्यार क्रिस्ताच्या एकवटांतच एका दिसा एका घडयेक न्ही एका हप्त्याक न्ही एका म्हयन्याक न्ही ह्या फळां हांव क्रिस्ताच्या एकवटांची येता क्रिस्ताच्या मोगांची येता ताच्या उजवाडांची येता ताच्या सतांची येता तर तो एक नवी रचना पोरणे तें गेले आनी सगळें नवें जालां देखून सगळें नवें जालां हांव नवो जाला जेजू हांव नवो जाला जेजू हांव नवो जाला जेजू म्हज्या काळजांत हांव नवो जाला जेजू हांव नवो जाला जेजू हांव नवो जाला जेजू का परिपूर्णताणें दिवन जालें सगळ्या तिच्या पातकांक सर्वेस्पराच्या हातांतली दोडी क्यास्त तिणें बगली जावं पुरो सर्वेस्पर काकूल दाखोवच्या पयलें क्यास्त बगल्या पिडा तुका तुवें सोंसल्याय कश्टांत तूं पडलाय वेचीक पूत कश्टांत पडिल्ल्या उपरांत न्ही फाटी आयिल्लो पयलीं आयलाय सांगा वांटो घेतल्या तक्षण फाटी आयलोय कश्टांत पडून वय की न्ही क्यास्त बगून त्या दुकरां सांगता तें दुकरांनी खंयचें खाण खावन वय की न्ही तसली परिस्थिती आयिल्ल्या उपरांत उठलो न्ही आनी ताका बूद आयली संवसारांत ती शांती ना म्हाका समाधान ना म्हाका पयशा वरी म्हाका मेळना इश्टा वरी म्हाका मेळना केल्ल्या वरी म्हाका मेळना न्हेसल्या वरी म्हाका मेळना जेवल्या वरी म्हाका मेळना भोवल्या वरी म्हाका मेळना खंयसर मेळटा आपल्या बापाच्या घरा ते बापाच्या घरा म्हणली सीडी तयार करून म्हाका प्रेरण मेळ्ळें तें तांत वेचीक पुतात बापाच्या घरा म्हणली सीडी आयकल्या तुमी आतां पयलें न्ही बाप आपयता आपल्या भुरग्यांक वाट दाखय आपल्या गोपांत बाप आपयता आपल्या भुरग्यांक वाट दाखयता आपल्या म्हळ्यार आज जेजूक आमी वळखनातलें जाल्यार खंय आसता आमी कितें जावन आसता आमी कसली खंत बेजाराय इराराय मातने गुलामपण जडाय आनी कितें बाबा बाबा सांगूंक जायना भाव भयणी संवसारी लोक एंत करनासा एंत बघून आसा पूण तुका आनी म्हाका आमकां सुटका मेळ्ळ्या कसली सुटका एक ताळो बोब मारता अरण्यान सर्वेस्पराक एक वाट तयार करा वो ताळो आयकाजे वो ताळो कोण आसो देवान धाडलेले प्रावाद्यांसो हेब्रां बरयल्ल्या पत्रां वचो एक वळी एक कितें सांगता आदी मागा जायते फावटी परत परत कितें केलें देवान आदी मागा परत्यान आनी सबार तरांनी प्रावाद्या मुखांत देव आमच्या पुर्वजां लागीं उलयलो वय आतां कोणा बारीपात उलयता पयलें वाचप कोणाच्या पुस्तकांतलें इजायाच्या आयजाय 40 वो ताळो कोणाचो उपरांत आमी आयकता इजायान सांगलें तर जुवां बाबतींत सांगता लुकाच्या वांजेलांत वचूं 3 आनी 4 आयका इजायान कितें पयलें सांगिल्लें सबार जेजू जल्माच्या 400 वर्सां पयलें सांगिल्लें 400 वर्सां उपरांत जुवां बाबतींत इजायाक कोट करून सांगता आयका लूक चॅप्टर 3 वर्स 3 and 4 तो योर्दान न्हंय भोंवतीच्या सर प्रदेशांनी भोंवून लोकांन मौन बदली जाय स्नान घे जाय आनी पातकांचे बोक्साने जोडी जाय परगट करूंक लागलो हे इजायान आपल्या प्रवाद पुस्तकान बरयल्ल्या प्रमाणे घडलें आतां आयका जुवां बाबतींत कितें सांगलें तें इजायान आपल्या प्रवाद पुस्तकान बरयल्ल्या प्रमाणे घडलें कितें सांगलें ताणें अरण्यात एक ताळो बोब मारता सोम्याक एक वाट तयार करा आनी तो ताळो कितें म्हूण बोब मारता सोम्याक वाट तयार करा ताच्या पैणाक रस्तो नीट सोम्यान तुजे थंय पैण करून येवचे खातीर रस्तो नीट करा आतां फाटी इजाया देखून जुवां बाबतीस्तान इजायान सांगलें तूं तार ताच्या काळाच्या लोकांक ताणें दिल्लें आतां इजाया कितें म्हणटा पाड पडलेल्या प्रदेशांत आमच्या देवाक एक नीट रस्तो करा आतां भाव भयणीनो आपशेंत जेजू येना आपशेंत तुजे सशीं तो येना तुवें वाट तयार करची ताका ताणें तुजे थंय येवच्या खातीर कालच्या शिकवणेंत ताणें सांगलें तुजी कुडो तुजो जीव तुजो आत्मो निर्दोशी सांबाळलेलो आसूं तो सांबाळूंक ताणें येवच्या पयलें वाट तयार कोण करता देवाचें उतार आतां कितें वाचलें तें लूक चॅप्टर 3 वर्स 3 तुमी मौन बदली जाय लूक 3 वर्स 3 प्रदेशांनी भोंवून लोकांन मौन बदली जाय स्नान घे जाय आनी पातकाचे बोक्साने जोडी जाय त्या वेळा
देखून मन बदलीचे केदाळ आमचे मन बदलता देवाचे उतार ऐकल्या वेळा वय मू जिनी केदाळ बदलता देवाचे उतार ऐकल्या वेळा पथकाच्या बॉक्सांनी आमकां केदाळ मेळटा देवाचे उतार आमी स्विकार करून आमचे पथकां देवा म्हाका वळखल्या वेळा वय मू त्या दाळा पळ्यान गी तुजें मन तुजें सगळें जिवीत नितळ जावन पवित्र जाल्ल्या वेळार सोम्याची वाट तयार जाता देखून सोम्याक एक रस्तो नीट करा हर एक फालकें भरून येवन दी ह्या विशयान जायते पिट्यान सांगलां पालके म्हळ्यार कितें गुंड्यो आमच्या आतां पळय पावस जाल्या उपरांत खंय गेल्यार रस्त्यार कितें आसतात पोट होल्स म्हणटा पोट होल्स म्हळ्यार काले पणकुले तुज्या म्हणजे आमच्या आत्मीक जिवितांत जायते पणकुले आसात पोंड आसात पोंड इल्ले गुण इल्ले जम करता तापकाट देखून देवाचें उतर आयकल्या उपरांत ये कितें पणकुले आसले कितें जायचे भरून येवन दी बोराजे म्हळ्यार आमी तशें सोडल्या जायना आमच्या त्यात पथकांत त्यात आमच्या वायटांत त्यात आमच्या अस्कतकांत आमी रावल्यार जेजूक सोलोंक दिवंक जाता तो दंटून पडना तो तोतपणान पडना देखीन पयलें तें सारकें गरजेचें देखून हांवें तुमकां सांगलां न्ही गी सुमार 1995 ती 7 दिसांची रेतेर आसली आमकां देवाचें उतर आयकल्या उपरांत पुरे सगळें सम केल्या उपरांत लास्ट सगळें नितळ मन नितळ जाल्ल्या उपरांत सगळें आत्मो नितळ जाल्ल्या उपरांत काळीज नितळ जाल्ल्या उपरांत सगळें नितळ जावन पाताक वळखून त्या देवाच्या उतरा वरवीं सगळें नितळ जाल्ल्या उपरांत अभिषेक पयलें जायना त्या लावणी पयलें जायना मागणी पयलें जायना देखून हें पुरें बराच जाय देवाचें उतर आयकल्या उपरांत हर एक उतर आयकतना आनी खंय पोंड आसात म्हजे थंय कसलो पोंड आसा ताका येवंक कितें अडकळ आसा खंयचे पाता काड आसा हाजे पयलीं हांवें सांगलां आयजाया 59:1-2 ताणें तुका आयकोंक या तुजे सची येवंक तुजें पाताकच ताका आड रावला म्हणटा देवाचें उतर आयजाया 59:1-2 पळया सर्वेस्परसो हात तारण करूंक सकना म्हणी तुका आमकां तारण करूंक सकना म्हणचे तितलो मोटवो न्ही ताचे कान आयकूंक सकना म्हणयेत तितले बेरे न्ही ताचे कानी बेरे न्ही बगार तुमच्या अपराधावरवीं तुमचे मध्ये आणि तुमच्या देवामध्ये वेगळा सार जाला अपराधावरीं पातकावरीं हर एक ल्हान अपराध हर एक ल्हान पाताक पणकुलो जावन आसा आमी पातकांत उठता म्हणटा की पातकांत पडटा म्हणटा सांगा पडला पातकाच्या कोंडा न्हिदला अनितीच्यान करान वय मग पातकांत पडला म्हणटा न्हय हर एक पाताक कितें करता तें एक पोंड कोणटा तुका हर एक पाताक चिंतनांनी केल्लें पाताक उतरांनी केल्लें पाताक भग्नांनी केल्लें पाताक कर्ण्यांनी केल्लें हर एक पाताक कितें करता एक पोंड कोणटा देखून तें पोंड भरचें म्हळ्यार कितें त्या पातकांत हांव आमी सुटका जोडचे पातकांत हांव सुटका दिवं त्या पातकांत हांव सुटका बरो सुरचें एक तुका हें आसा ओडणी आसा तो एक पोंड तो भरल्या शिवाय जेजू तुजे सरशीन येवन रावंक जायना ती अडकळ एक फोट मारताय तूं पोंड एक वायट चिंता पोंड एक वायट दिश्ट पोंड खंयचे वायट करणी पोंड सगळे पोंड कितें पणकुलां भरून येवन दीत हर एक पर्वत आनी दोंगर समतळ जावन दी थोडे पोंडांत पडोनात थोडे वयर चडल्यात जाखेवा बरी खंय जाखेव खंय चडुल्लो कित्याक वयर चडुल्लो मोटवो म्हणून न्ही साबारचे नव्हतो मोटवो देखून चडलो ताच्या अहंकारान चडलो तो ग्रेस्त दुडवादीक मनीस म्हणटा की ना देवाचे उतर लूक चॅप्टर 19:1 कितें म्हणटा जेजू जेरिको वेताना थंय सर आसलो एक दुडवादीक मनीस काय ऐका तो येरिकोन भितर सर शहरांतल्यान चलून वेतलो थंय जाक्केव नांवाचो एकलो सुंकाकारांचो मुखेली आनी दुडवादीक मनीस दुडू तुजो अहंकार गुडो दुडू गुडो देखून पर्वत समाताट जावन म्हळ्यार खंयचो पर्वत ग्रेस्काय जावं पुरो पर्वत पदवी जावं पुरो पर्वत या तुजी सोबाय जावं पुरो पर्वत तुजी जानवाय जावं पुरो पर्वत तुजी इतल्या तांची वळख आसा इश्टागाय जावं पुरो पर्वत कितले पर्वत आसात आमकां कित्याक आमी तांकां मुखार धरला आतां जेजूक पयस दवरना कोणाकी मुखार धरला जाल्यार तो एक पर्वत आमी कोणा मुखार दवरची दाविदान कोणा मुखार दवरलो रावल्यार गी सिंहासन गी
पदवी बायलांगी राव सांगा. Acts 2:25 कितें म्हणटा कोणाक मुखार धरलो. Acts 2:25 ताचे विशयान उलोवन दावीद म्हणटा सोम्याक हांव सदांच म्हज्या दोळ्या मुखार दवरतलो. सोम्याक तुवें मुखार दवरला जाल्यार तुवें पर्वत काडलाय म्हूण सांगेत ना. दुसरो हर्षा मुखार तुकाच तुवें मुखार दवरला जाल्यार पर्वत तुवें आसा केलाय. तुजी सोबाय घे, तुजें फॅशन घे, तुजें मेकअप घे, तुजें भंगार घे, तुजो दुडू घे, तुजें कितें म्हणटा बिझनेस घे, हें तुवें मुखार दवरला जाल्यार हे पळय पर्वत भाव म्हयने सोम्याक तुजें सशी येवंक जायना. देखून इल्लो तरी गर्व म्हणल्यार आसा न्हू. इवन स्पिरिच्युअल प्रायड म्हणल्यार आसा न्हू आमचें तें. स्पिरिच्युअल प्रायड म्हणल्यार समजता तुमकां आत्मीक गर्व. इल्लो तरी आत्मीक गर्व आसतना आमी पडटा. एकांतार फावो न्हय हांव फावो न्हय सोम्या तुजे थंय स्वत्रान तुज्या म्हज्या. तरी खंयच्यो गुडो आड आसा जाल्यार तो येवंक ना जायना. देखून सक्कट पर्वत आसले कितें जावन दिते आनी दोंगर समतळ समतळ सफाई. देखून हांवें कितले फावटी उल्लेख केला जेजू चॅकवॉटांत आसलेले आमी सक्कट समतळ बरी मैदानार न्हय गुड्यार या न्हय कणकांत. जेजू थंय आयल्या उपरांत आमी सक्कड एक कोट आमी समतळार आसाचे. ना एकलो उंच ना एकलो नीच जावं बरो. वडोले भावान सांगलें न्ही देणी विविध सेवा विविध वय मग एका समेचे मी वय मग आनी समेस्तांच्या आदाया पासत वय की न्ही समेस्तांच्या आदाया पासत. देखून सगळें समताट जायचे. त्या दाळ मात म्हण येत आमकां कुडांकी ताणें एकवट येला सोमियोनी एक आमी सर्गींच्या खानांत आमी सोमियानी एक आमी जाल्या सर्गींच्या खानांत. ते सर्गींचें खाण कितें देवाचें सर्गींचें मान्ना कितें देवाचें तें उतर आमकां कितें करता क्रिस्त सवें जेजू सवें एकवट येता. ताच्या पयलीं समतट जाय जे भाव भयण ना जाल्यार हांव विंगड तुमी विंगड हांव एकलो तुमी तकले. देखून आज परत परत आमकां आयको मेळटा हें उतार कितें आसा तसले पर्वत समतट जावन दित उंच सकल सुवात सपाट जावन दी. आतां उंच सकल आसात आमच्या गांवांनी पळय आमच्या गांवांतूच असो न्ही गे आमच्या गांवांत भोवशे जागे पळोवन आमी तशें ते जाले आमगे म्हणून उंच सकला. तुमी ती केथेशन वसा वयर हांगा वसा आसाना तेणे वसा तेणे उंच सकला तितलें ना. तुमी बेंगलोर तेणे वसा चड उंच सकला ना. तुमी ते आंध्रा तेणे वसा उंच सकला ना. आमच्या कर्नाटकांत आनी केरळांत मस्त उंच सकला. पश्चिमाक घडटा आनी अरबी समुद्र ताज्या मदें पुरो उंच सकला. आनी हें पळोवन पयशे आमी उंच सकला जाल्या एकलो वडो एकलो ल्हान एकलो ग्रेस्त एकलो दुबलो एकलो हांव आनी एकलो तो. सरकार उंच सकला आसा सांगा जेजून कितें म्हळां हांगा ती ल्हान आसलो जुवान बाबतीचो अशें सांगून न्हय थंय सरकार व्हरतो जातलो म्हणून ह्या सारको जाता सगळ्यां सांगाता समासम जातालो. ती ओपार आमी जायते फावटी आमी मोती काडल्या की ना सगळ्यांकी एकच दिनार वय मू सकाळी येयल्ल्यां की 9 वरार येयल्ल्यां की 12 वरार येयल्ल्यां की 3 वरार येयल्ल्यां की निमाणे 5 वरार येयल्ल्यां की एकच देखून हांव 30 वर्सां जावन देवाचें उतर दिवन भोवमान आसा म्हाका कांय भांगाराचें कालेंचें चेर वय पोर आयल्यात बोशांक लोंगडाचें चेर म्हण चिंती नाका ह्या प्लास्टिकाचें मडकर म्हण चिंती नाका तें गांवांत हांगा मात. देखून असलें चिंता मंगत आमकां आमी जोडीचे कितें न्हय असलें उंच सकल सुवात सपाट जावन दी. सपाट म्हळ्यार लेवल जावन दी समतळ जावन दी. फोंडकुलां आसलेलो जागो मैदान जावन दी. पण आतां व्हडले हें जातात न्ही व्हडले काले म्हणटात ते समावेश म्हळ्यार काले म्हणटात संमेळनां खंय जातात गुड्या सुवाते जातात की समतळ कित्याक अर्थ कितें सगळ्यांनी मैदानार समतट जावन दित. आनी उपरांत 9 to 11
सियोनाक बरी खबर हाडटल्या दुताक उंच पर्वताचेर सोडून वच. ते दळ मात्र सगळी बरी खबर सगळ्यांक बरी खबर नाजाल्यार थोड्यांक कितें जाता ही बरी खबर आज आमकां मात सांगली आमकां बरी खबर दिली म्हणून. आमी जेस एकवटांत आसा तर भाव भयणी चमोगांत आसा उजवाडांत आसा तर ताजे सवय एकवटल्या तर कुडी सवय सांदे एकवटलेल्या बरी ही सगळ्यांक बरी खबर जावं पुरो नवे आयिल्ल्यांक थोड्यो तांकां हें देवाचें उतर आयकता वय म्हजे थंय पणकुले आसात म्हजे थंय काल गुडे आसात म्हणून आमचे थंय नातले उरल्या थंय पयलीं आयिल्ल्यान थंय गुडे आसले की ना जावं पुरो आतां समजता जाल्यार पणकुले आसले की ना आतां भरल्यात वय की न्ही उंचकला आसले की ना आतां समजता जालां वय वय मू हें तुज्या म्हज्या आमच्या मतिकेचें देखून कोण आतां देवाचें उतर दितना हें कोणा थंय समातट्ट जालां उंच आसलें सगळें लेवल जालां तांणी तें तांकां म्हण चिंतून घेवंक नजो कित्याक हांवें बसून आयकता देवाचें उतर तें हांवें म्हाकाय लागू करीत पूण एका काळार हांवें लागू केलां आतां करची गरज ना कित्याक करीचें आनी किंवा उंचो आसा जाल्यार ह्या समातट्ट नासतना पणकुलांत आसा जाल्यार ह्या गुडे पर्वत गर्वाचे अंकाराचे कर नासता जाल्यार तें म्हाकाय लागू सरी जाता. देखून व्हडले भावान सांगलें न्ही हें पुरो आयकल्ल्या उपरांत हें आयकल्ल्या उपरांत हांवें जेतो न्हू कितें बाच्या विजोडचे खातीर मुक्त जावचे खातीर हांवें कोणा सशी येजे जेजूस अशी येजे बरें सांगलें दुसरी वाट ना हें म्हाकाच सांगलें म्हाकाच बोट दाखोवन सांगलें म्हणून आमी गेल्या तर आनीक व्हडल्या आतां आसल्या पणांत मागीर पडटा पुट्टुबायंत मागीर आनी कोणाचें आयकल्ल्या वेळार आमी आयकना जाल्यार मागीर आमी वचून पडटा बोरवेलांत उदक ना जाल्यार थंयच्यान वयर काडूंक जायना मागीर थंय मागीर वयर वयता माती घालीची जीव आसतना कितल्या जाणांक घाल्या तशी देखून आज अशें आमी स्विकार केल्या मात ही बरी खबर तुका बरें जिवीत दिवच्या खातीर देखून आमी म्हणटा देवा ससब जावन आसत देवा ससब बरो संदेश देवा ससब बरी खबर देवा ससब सासनीक जिवे देवा ससब जावन आसत देवा ससब बरो संदेश देवा ससब बरी खबर देवा ससब सासनीक जिवे देखून आतां मातशें न्हू वळू सियोनाक बरी खबर हाडटल्या दुता उंच पर्वताचेर सोडून वच. देखून देवाचें उतर बरी खबर तुका बरें जिवीत जोड दिवच्या खातीर जावं पुरो आयकता न्ही इल्लें कोडू लागता वय मू वय की न्ही तोंडांत कोडू न्ही तोंडांत गोड गोड पोटांत तें दळ मात्र एजेकेला की तेंच जालें खंय अवस्वर 3 वळी 1-3 आयका एजेकेलाच्या बुकांत अवस्वर 3 आनी वळी 1-3 कोवळो खा म्हणटाना ताणें केलो आयका ताणें म्हाका म्हळें मनशापुता तुका दिलां तें खा हो कवळो खा आनी उपरांत वचून इस्रायलाच्या गरण्या कडेन उलय. पळय पयलीं हांवें खायचे देवाचे उतर काल दिवचे मात पयलीं हांवें खायचे मागीर तूं इस्रायला कडेन वचून उलय. हांवें म्हजें तोंड उगडलें आनी ताणें तो कवळो म्हाका खावंक दिलो. ताणें म्हाका म्हळें मनशापुता हांव तुका दितां तो कवळो खावन दोशी जा. हांवें तो केलो आनी तो म्हज्या तोंडान मोवा भशेन गोड जालो. मोवा प्रास गोड दुदा प्रास देवाची सदांच ती वाळटा वांग ती मेळटा जेजू दिता. ह्या देवाच्या उतरांत जिवीत आसा भाव भयणीनो जावं पुरो हांवें तो केलो म्हज्या तोंडान ताका गोड जालो कित्याक देवाचें उतर सांगता देवाचें उतर मोवा प्रास गॉड वय की न्ही कीर्तन 119 आनी वळ 103 आयका Psalm 119 verse 103 Psalm 119 verse 103 तुजी बसवणी तुजी उतार म्हजी जिबे कितली मधुर तुजी बसवणी म्हज्या जिबे कितली मधुर म्हज्या तोंडाक मोपरा चड गोड. देखून भाव म्हण देवाचें उतार तुमकां खंडन करूंक न्ही केदीं कसं तशें चिंते नाकात. आतां खंय तुमी वाचतना तुमी देवाचो उतार संदेश काडलो तुमकां आयलो संदेश तो तुमकां तीच दिवंक तुमकां तुमचें जिवीत बरें करूंक. देखून उडयली आमी गेले कितली सोबीत पावलां ती संत सोहाडलेल्या दोताची वर्णक कोणाक जायत ती सोबायताच्या उतरांची कितली सोबीत पावलां ती संत सोहाडलेल्या दोताची वर्णक कोणाक जायत ती. Isaiah 52 verse 7 and 8 ऐका
इझाया पळया सांगता न्ही की सत्तविशांत कितें म्हणटा आयझाया 52:7-8 पर्वतार कितले सोबीत पावलां पर्वतार कितली सोबीत पावलां ती संतोषाचो संदेश हाडून येतल्या दुताची तो शांती परगडता बरी खबर हाडता सोडवून बसयता देवाचें उतर तुका आनी म्हाका आमकां बंदेन घाली ना भाव भयणी देवाचें उतार तुका बुजवणेचें उतार शांती दिवचें उतार धैर्य दिवचें उतार सोडवून दिवचें उतार देखून ह्या एका जाग्यार पळय ते वळता सकाळीं तो सांज पर्यंत खंय सरी ना सकाळीं 8 वरां सुरू जावचें आनी आज हांवें 8 वरां पळयलें दोनी हांगा 8-8:30 जायचे जाल्यार फुल्ल हांगा खंडीसान देवाक आज महिमा जालें 8:30 भितर हांगा मुकली पुराय 10 पंक्ती पुराय फुल दोनी सायडीन अशें वळाजी तो बरी खबर हाडटा तो शांती परगडता सोडवून बसयता आणि सियोनाक म्हणटा तुजो देव राजवट चलयता आमी देवाच्या हातांत पडल्या वेळार तो चलयता भाव भयणीनो आ सभा जावन त्यांनी शेवटायला कित्याक तेजीन तो म्हाका हांवें चलोवचें म्हणून हळूहळू हांवें एक उल्लेख केलो सकाळीं ब्रेकफास्ट वेळार आज जायते लोक चिंता कितें म्हळ्यार काजार जालां जायतीं वर्सां काजार जाल्या उपरांत भुरग्यांचे देन ना पुराय डॉक्टरा अशें वेतात वखदां करतात IVF करतात आनी कितें करतात पुराय करतात काही जायना मागीर कोण गे म्हणटात प्राय भरल्या उपरांत आतां रेतिरेक वसा अब्रामाची प्राय जाल्ल्या वेळार साराची प्राय जाल्ल्या वेळार आज पयलेंच देवाच्या उताराचेर बरोस बावडन भुरगीं सरस्वतीचें देणे कुशीचे पळताचे दान म्हण देवाचें उतार सांगता वयनी गे सोम्या तुवें दिल्यार मात्र हांवें घेवत न्ही तूं दिता हांव घेता ना जाल्यार म्हाका कोणी दिनात ही फातयेनी घेवन सोम्यास अशें पयलेंत आयिल्लें जाल्यार पूण जायतें घेवंक नाका पूण देवाचें उतार आयिल्ल्यांक पळय न्ही शांती वय मू आयिल्ल्या वरवीं हांव कितल्या जाणांनी तांच्या काजारी जिविता पयलेंच हांगा येवन वस्ते रेती केल्या ताज्या उपरांत तांचें काजार जालां काजार जावन तांची कुटुंबा जिविती बरें तरान चलता मात्र न्ही तांकां कुटुंबाचें देणें मेळटा आनी आमच्या मदें आसा न्ही आमचो आंज जिया रिक्सनाचें आनी एलिनाचें काजार खंय जाल्लें लग्न ह्या जाग्यार तर जाल्लें वय वय की न्ही उलयतानी साक्ष दिली तुमी आयकली वय की न्ही मागीर ते आंज खंय आसा आतां आवय बापूय सांगताळे सोम्याच्या तेंपलांतूच आसा सबार जाण संवसार लाखां लाखांनी खर्च येतात आनी ताणें म्हणत ताका ते हाज्या टायमार तुका चड कांय खर्च नासतना न्ही थोडे खर्च येतात लाखांनी लाखांनी करोडांनी आनी मागीर थोड्या म्हयन्यांनी तुटता तुमी आयकले जाय बारपेटी हांव न्यूजांत पळयता हे सेलिब्रिटी म्हण आसात पळय व्हडले व्हडले करोडांनी खर्च न्ही म्हयन्यांत 2-3 म्हयन्या वर्सां भितर तांचे डायवर्स जाला देखून कितलें गरजेचें प्रत्येक तरान हांव करसल्यांक आनी चलयांक पयलें तुमकांच तुमी सरस्वतीच्या हातांत घाला मातने ताच्या पांयां तळ हाडा जिवीत भर शांती तुमच्या लग्ना जिवितांत शांती कुटुंबा जिवितांत शांती कित्याक तो तुमच्या समें आसल्यार मात ताणें तुका सुटका सोडवून दिल्यार मात तुमकां दोगांयक मुखार ऐका जेरुसलेमाक बरी खबर हाडटल्या दुता व्हडल्या तळ्यान बोब मार भिरंती विणे बोब मार पळय न्ही बरी खबर हाडटना बोब मारीचें म्हणटा देवाचें भिवंक गे आता देवाचें उतर बरी खबर की बुरी खबर देखून खंय सरी देवाचें उतर परगडटा भियान दिवंक ना भियान देवाचें उतर दिल्यार जायना कितें करतात कोण कितें देखून म्हाका आतां हांव सांगता तुमकां इतल्या वर्सांत हांव देवाचें उतर हांव दिता केदींग म्हाका भिरांत म्हणलें बगोवंक ना कोणी बसोवन दी केदो व्हडलो बसोवन दी म्हाका म्हणे हांगा उलयता तुमी पळयलां आमी दुसऱ्या भावांक उरले कडेन थंय थकला बसून कोल्या बरी बसून आसात हांगा येताना आमी मागीर कोल्या बरी बसून आयकाची वय मू वय की न्ही कित्याक देवाचें उतर सांगता बोब मार कशें बोब मार भिरांती विणे बोब मार आनी जुदाच्या शहरांक सांग देखून आमी म्हणटा बोबाट मारूंक जाय म्हाका बोबाट मारूंक जाय जेजूक म्हज्या परगट करण बोबाट मारूंक जाय बोबाट मारूंक जाय म्हाका बोबाट मारूंक जाय जेजूक म्हज्या परगट करण बोबाट मारूंक जाय सांगात आमी गावया सर्व मेळून वावुरया धन्या देवा सर्वेस पोरा लागीं सरुया सांगात आमी गावया सर्व मेळून वावुरया धन्या देवा सर्वेस पोराक लागीं सरुया आनी हांगा आसा तुजो देव पळय सर्वेस पोर आपले पदवेन येता आनी बोबाट मान कितें सांग कोणाक परगट कर
आता सांगले जेजूक म्हज्या प्रगट कर. हांगा इजा कितें म्हणटा, हांगा आसा तुजो देव, पळे सर्वेस्पर आपले पदवेन येता, पदवी घेवन येता, आपल्या बलिष्ठ बावळ्यान तो अधिकार बलिष्ठ बावळ्यान आपलो अधिकार घेवन येता. ताजे इनाम ताचे सवय आसा. पळ्यान पदवेदार देव नाही जेजूक ते नांव दिलां ना. आयझाया चॅप्टर 9 वर्स 5 कितें म्हणटा, इजायाच्या पुस्तकांत वर्स 9 आनी 5 कित्याक एक बाळोक आमकां जल्माला, एक पूत आमकां दिला, ताच्या खांदार अधिकार घाला आनी ताका हे नांव दवरला, विस्मित बूत दिनार, पदवेदार देव जेजू पदवेदार, तासो अधिकार सर्गा संसारार सदा सर्व. जेजू पदवेदार, तासो अधिकार सर्गा संसारार. तो पदवी घेवन येता. आनी सस्नीक बाप शांती सोकुवर पाटी आयच्या पयल्या वचपाक. भिरंती विणे बोबमार आनी जुदाच्या शहराक सांग, हांगा आसा तुजो देव, पळय सर्वेस्पर आपले पदवेन येता, आपल्या बलिष्ठ बावळ्यान तो अधिकार चलयता. आपल्या जैत्यवंत उजव्या हातान तुका उखोवन धरला म्हणटा पळय की न्ही. ताजो बावळो अस्कत गी बलिष्ठ. आयझाया चॅप्टर 41 वर्स 10, इजायाच्या पुस्तकांत वर्स 40 आनी 1 आनी 10. भिये नाका कित्याक हांव तुजी सवय आसा. घाबर नाका कित्याक हांव तुजो देव. हांव तुका घटाय दिता, हांव तुका मजत दिता. म्हज्या जैत्यवंत उजव्या हातान ओडले उल्लेख केलो. उजवांत म्हळ्यार बळवंत हात मात्र न्ही. बापाच्या उजव्या कोण उबो आसा. तसा बारकडे उल्लेख केला. कोणाक सेपानाकी दर्शनांत देवाची महिमा देखता न्ही, ताच्या उजव्याक जेजू वय. आनी बापाची वळख कोणेच देवाक केन्नाय पळोवंक ना. बापाच्या गोपांत आसा, ताच्या पुतानच सामका सोबार कडेन. देखून तुका आनी म्हाका आमकां उखोवन धरता कोण. बळवंत ताजो हात तुका आनी म्हाका उखोवन धरता. पाटी आनी वास मुखार. आपल्या बलिश्ठ बावल्यान तो अधिकार चलयता, ताजे इनाम ताचे सवय आसा, ताच्या जैताचें फळ ताचे फुडल्यान वेता. जेजू तें तुका आनी म्हाका आमकां जैत. काल आमी गायलें तें, जैताची वाट जेजू मोजे जैताची वाट जेजू मोजे जैताची वाट. देवान देवसरा सांगलें मोजे तान फळ, देवान देवसरा सांगलें मोजे तान फळ, म्हाका आज जैत मेळ. देखून जेजू तें तुका जैत. हाजे पयलीं सांगलां जेजू आसा जाल्यार तुका जैत, जेजू नातल्यार तुका नेंगी. जेजू असल्यार पेस्त, जेजू नातल्यार केस्त. वय मग जेजू असल्यार तुका जॉली, जेजू नातल्यार खाली. जेजू असल्यार थाराण, जेजू नातल्यार मरण. जेजू असल्यार तूं फिट्ट, जेजू नातल्यार तूं हिट्ट पोट्टू. मस्त सांगीत. जेजू असल्यार तूं जेजू तूं हिरो, जेजू नातल्यार झिरो. आनी 11वी वळ. एका गवळ्या भाशेन तो आपल्या हिंडांक सरयता, आपल्या हातांनी तो शेळयांक एकठांय करता. आतां एक बरो गवळी असल्यार त्या शेळयांक काही हें आसात गे, कंत आसा गे, कितें खायचें कितें पियेचें, खंय वचून सराजें म्हण आसा. कित्याक ना. पासवो सोरो मेळटा थंय, समी म्हाका आपन वर्त विशेव दिता, प्रशांत नितळ उदकांत जेजू म्हाका आपो. गवळी तापोवन व्हरता वय मग. पासवो सरव आसल्यार कोण आपण व्हरता. देखून जेजूक तुमी गवळी म्हूण स्विकार केला जाल्यार खंयसर तुमकां पासवो सरव मेळटा, म्हणजे देवाचे उतर दिता थंयसर तो हाडटा. तुमी जर तर आनी कोणाकी गवळी म्हूण स्विकार केला जाल्यार तुमकां पासवो सरव आसना आनी नितळ उदक मेळचें ना. थंय तुमकां खाली उदकान मात मेळटली, थंय खाली फोकान मात मेळटली, थंय हांव म्हणलें नांव मात्र तांचें आयकोंक मेळटलें, बेहनारां पळोवंक मेळटलीं. आनी तांकां थंयसर महिमा जाल्ली, थंय तांकां बक्के दिल्ले, तांकां जेले घाल्ले, तांकां सन्मान केल्लो. देवाचे उतर खाली अर्द घंटो पूण सन्मान 3-4 वरां केल्लो. साबार कडेन पळयता आमी. पूण हांगा तशें गे जेजूक तुमी बरो गवळी म्हूण स्विकार केला जाल्यार आपल्या हातांनी तो शेळयांक एकठांय करता. तो एकठांय करता. आपल्या हृदया लागीं धरून तांकां तो व्हरता. बऱ्या गवळ्याची तुमी हें पळयलें. भाऊ सेबी तुमी जाणात गोंयांत, ताच्या पुतान म्हाका एक ड्रॉइंग करून दिला, पेन्सिल ड्रॉइंग. ते म्हज्या रुमांत म्हाज्या वनोदीर गेला. जेजू एका शेळयेकान घेवन आसा जशें जेजू बरो गवळी. ते सदां हांवें पळयतना ती शेळी कोणी न्ही हांव तूं म्हणून पळय हांव ती शेळी
तुका सुखोन गेले तुझे तय व्हड म्हाका पयसरू सोड. आज बाबा ये चिंता तुझ्या म्हणजे आमच्या मतीन तेजे जेजू म्हाका उखोलन धरला पोट्टन धरला एक बरो गवळी जाणं म्हाका शेळयेक ताणें ताच्या वेंगेन दवरला. हे चिंता तुका म्हाका प्राय लेखे नाकात केस पिकले आतां कार्ड पिकला कात चिवडल्या ते लेखाक ना तुजें कुडी संबंद जाल्लें. तुज्या जिवाक प्राय तुज्या आत्म्याक प्राय ना. तेका म्हाका आतां उडास आसा ट्रिनिटी करत आमी मागण्यान जाताना एकली म्हातारी माय आयली आनी म्हणाली म्हजो पूत काजार जाला बायलेन सोडला आतां ताजी गत कितें वेळ म्हणून म्हजे कडेन रडटा म्हणटाना डॉक्टर संतोष तैंत आसलो. माय तुजो पूत म्हूण कण करताय तोय देवाचो पूत तूंय देवाची तूं आमी सकड प्राय लेख ना देखून तूं ताजे विशयी कण काडनाका जेजूच्या हातान ताका घाल. तुका कितलो तो मोग आसो गी ताका देवा तितलोच तो मोग आसो देखून देवूच ताका वाट दाखयतलो तूं हांगा रड नाका म्हणाल. आज सबार पुटी आमी कितें करता आमकांच आमी कितें करता हो हांव ओडू ही भुरगीं ल्हान म्हणून आमी सकड कोणाची भुरगीं देवाची भुरगीं म्हणटा प्राय वयता की मुखार देवाच्या भुरग्यांचें सारकें आनी स्वरूप तुज्या मुखार येजे. ल्हान भुरग्यां बरी जाल्ल्या करीत कोणूच सारकीं चार नात रिकचे नात वय मू तरी तुजी कूड केदें व्हड कितें हायट कितली आनी कितें म्हणून एका बऱ्या गवळ्या बरी कितें करतालो गवळ्या हृदया लागीं धरून तांकां तो व्हरता आनी दूध दितल्या बकरियांक जागृतायेन चलोवन व्हरता. पळया न्ही कसली बुजवणेची उतरां पळया ही तुका बेश्टोंची उतरांक बुजोवनूची हें आतां देवाचें उतर तुमी आयकलें बेश्टेचा की तुमकां बुजोवन दिता धैर्य दिता. मागीर आमचो भावार्थ घट करता वय मग वय देखून तिमोथी तिताक बरोवन कितें म्हणटा आयका तिताच्या बुकान तिताचें पत्र आमी वाचून काडया. देखून तुका म्हाका ही खाकळूत लाभल्या तिताच्या पत्रांत अवस्वर 2:11-14 पयलें आयका. सगळ्या मनुष्य कुळाक तारण हाडच्याक देवाची कृपा आतां प्रत्यक्ष देव कशी व्हरता तारण हाडूंक मोरान हाडूंक न्ही भाव भयणीनो. आज सगळ्यांक भिरांत मोरनाची कोणाकच ना कितें म्हणटात हांवें तारान जोडीचें म्हणली एक आशा. सगळ्यांच्या दोळ्या म्हाका मोरान तुमी दोन जिये नाका तारान मुखार दोन जिये. कसलें तारण तारण म्हळ्यार कितें तारण म्हळ्यार जैत न्ही सुटका सोडवून सगळ्या मनशा कुळाक तारण हाडच्याक देवाची कृपा आतां प्रत्यक्ष जाल्या. आतां ही कृपा कोण जोन्स वांजेला वसवे 1:14 जॉन्स गॉस्पेल चॅप्टर 1:14 ही कृपा कोण आनी शब्द मनीस जालो आनी आमचे मध्ये जियेलो आनी कृपेन आनी सतान भरलेली ताची महिमा. ही कृपा आनी कोणी न्ही जेजूच. फाटल्या थोड्या दिसांनी बाबा लॅन्सीन एक कवान बरोवन धाडला वय मू कृपे विशयांत. कृपा कोण गॉड इज ग्रेस आनी ती कृपा कोणा ती संपूर्ण तारण आमी देखता कृपेन बरयल्लो सतान बरयल्लो म्हणटा देवाचे उतार. ती कृपा प्रत्यक्ष जाल्या कित्याक आतां सर अधर्म आनी कित्याक प्रत्यक्ष जाल्या ती कृपा तारण हाडच्या खातीर सुटका हाडच्या खातीर सोडवण हाडच्या खातीर. जेजू आयला सुटका दिवंक जेजू आयला जिवीत जावन जेजू आयला उजवाड जेजू आयला आमकां सुटका दिवंक जेजू आयला जिवीत जावन जेजू आयला उजवाड जेजू आयला आमकां गंची बांदपास कसलोय तुमकां आतां एक कंत आसा बेजार आसा या भे आसा बेरांत आसा कत्तें आसा तुमकां अडकळ आसा जाल्यार तुका आनी म्हाका आमकां तारण दिता ही कृपा. देखून तूं पावला तें एक खांटो ताका दोस्तालो वय मो निमाणे सरस्वरा देवान कितें म्हळें ताणें हो खांटो म्हज्या तावन खाड म्हणालो वय की न्ही. कोरिंथीकारांक म्हणल्यार दुसऱ्या पत्रान न्ही अवस्वर 9 आनी अवस्वर 12:9 पूण ताणें म्हळें म्हजी कृपा तुका पुरो. पळय देखून तूं आज कृपा नासतना कांय करूं जायना. देवाची कृपा ना तर कांयच करूं जायना. आत्मीक जिणेन देवाची कृपा नासल्या देखून तूं कितें म्हळें म्हजी कृपा मात्र आसल्या पुरो म्हणालो. देखून तुजे कितलेय कश्ट आसून त्या कश्टांत आकांतांत आमी खंयचे तें कांतार म्हणटा चंचल जायनाका कांगाल जायनाका आसतलो पोंत पर्यान लागींच हांव. चंचल जायनाका कांगाल जायनाका आसतलो पोंत पर्यान लागींच
जिनियेंतल्या कश्टा वेळा दोळ्यांनी भरता दुकां सुखांनी दूख रसललो तसो सांबाळता तुका जिनियेंतल्या कश्टा वेळा दोळ्यांनी भरता दुकां सुखांनी दूख रसललो तसो सांबाळ आतां का मुखार सर अधर्म देखून ही कुरपा तुवें जोडीचें जाल्यार अधर्मांत हांव सतत अधर्म आणि संसारी आशा आमी सर्गीचे राज जोडीचे जाल्यार संवसाराक आमी विंगड जायचे भाव संवसारी आशा दवर न्हू जिवची आशा दवर न्हू हें करचें तें करचें हें जोडीचें तें जोडीचें म्हळ्यार आशा दवरल्यार आमकां हें संवसारांत जियेत आसतना आमकां मेळना खंयचीच आशा संवसारांतली खंयचीच आशा काल सांग साक्ष देताना बहिणीन काल सांगलें न्ही खंयची ती आशा तुका कळ देखून अधर्मांतान पयस सर आशेतान पयस सर सांडून ह्या संवसारान मितीन संवसारान मीत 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 म्हळ्यार लिमीट खंयच्याक कितें आसाचे मागण्याक लिमीट आसाचे 24 वरां मागण्या करता जायना थोडी चिंता 24 वरां मागणी केल्यार सुविधा सरकार करतात म्हणून मितीन नितीन मीत सांबाळतना नीती सांबाळूंक आसा नीत जावन ती तुमच्या हृदयाक आवाज म्हणटा वय मू नीत खाली आमी मितीन मागण्या करना नीत सांबाळिना जाल्यार मागीर कांय रीतच ना आनी भक्तीन आनी भक्त पळय न्ही मीत आसा नीत आसा देवाक मानवाची भक्त आसा भक्तीन जिवंक आनी आमच्या वर्त्य देवाच्या आनी सोडवंदरा जेजू क्रिस्तच्या महिमे बरीत येण्याक भागी बरोवशान वाट पळोवन रावूंक ती कृपा आमकां शिकयता आमी एक हें आयकलें ल्हानशें शिकोवन जर तर तुका जडतेचें बें आसा मरणाचें बें आसा जाल्यार तूं आनीकी सतान आनी नितीन तूं जियेनाय म्हण समजलें ह्या घडये तुमकां जर तर मरणाचें बें आसा जडतेचें बें आसा जाल्यार आमी आनीकी जेजूच्या एकवटांत नाव आमी सतांत नाव नितींत नाव आमी कृपेंत नाव कोण सतांत आसा नितींत आसा कृपेंत आसा ताच्या काळजांत कितें बगाचें ताका ह्या घडये हांव मेल्यार हांव सोम्या सवें सांपावल म्हणटा न्ही जियेल्यार सोम्या सवें मेल्यार सोम्या सवें जियेता या मरता सोम्या खातीर वय मू तें चिंता ना खंयची आशा ना खंय कितें चिटकोन रावचें हांव मेल्यार ना तें चिंतापती येवंक नजो बदलाक हेजे राखोन आसा न्ही खंयच्या का आसा न्ही खंयच्या का म्हज्या कंतरांत आसा राखोन आसा तुज्या येण्याक म्हणून दैविक आत्म्या ये पवित्र आत्म्या दैविक आत्म्या ये पवित्र कुडीन म्हज्या येवन बिडार तुजेक कुडीन म्हज्या येवन बिडार तुजेक राव तूं सदां पाव तूं म्हाका राखून आसा हांव तुज्या येण्या राव तूं सदां पाव तूं म्हाका राखून आसा हांव तुज्या ये अशें केन्नाय रेडी डॉमिनीक सावे म्हणटालो न्ही आजच मरता म्हळ्यार हांव केळोनूच रावता केदाळे तो येवन हांव वचूंक तयार आसा म्हणून हाका म्हणटा हांव क्रिस्ताच्या एकवटांत आसा क्रिस्ताच्या मोगांत आसा उजवाडांत आसा धैर्यान जिवन आसा आपणाक ताणें आमचे पसत बलिदान कसो भेटोवन दिलो सोर कोटेपणांतले आमकां सोडोवचे खातीर आनी आपणाक मानवता आनी बऱ्यो करण्यो आदारूंक उर्बेत आसली एक पर्जा विंगड कर दवरचे खातीर ताणें हें केलें आतां सोडयला उपरांत तो कितें आशेता आमी पातकांत आसतना ताणें सोडयलां सोडयल्या उपरांत तो कितें करता एक विंचून काडलेली पर्ज आमी जायचे एक पवित्र राष्ट्र आमी जायचे उजवाडाची आमी भुरगीं जायचे मात्र कितें कितें आसलें न्ही बऱ्यो करण्यो आदारूंक खोटेपणांतले आमकां सोडोवचे खातीर आनी आपणाक मानवता ताका मानवता ती जिणी जिये आनी बऱ्यो करण्यो आदारूंक बऱ्यो करण्यो आदारी उर्बेत आसली उर्बेस्त आमी जायचे बऱ्यो करण्यो आदारची उर्बा हांव जेजूक वळखल्या नंतर खंयली उर्बा आसाची तुजे ती म्हणजे ती बऱ्यो करण्यो आदारची उर्बा बरें उलोवची उर्बा बरें पळोवची बरें चिंतची उर्बा तुजे ते म्हणजे ते आमचे ते आसाय देखून तो जेजूक वळखल्या उपरांत फाटलें सगळें गेलें पवित्र राष्ट्र रयाळ याजक वर्ग आनी कोण आपणाची दायज करून घेतली
पर्जा उजवाडांत जिवची मनशां भुरगीं हें जिवीत पयलीं आमी काळोखांत खाता आसले हांव आमच्या अपराधा वरवीं ह्या खोटेपणांत आमी आसले हांव पण आतां जेजून आमकां सोडयलां वयर आमी ह्या सुटकेक सोडवणेक तारणाक आमी साक्ष जायचे मुखार एक पर्ज विंगड करून दवरचे खातीर ताणें हें केलें पूण देवा आमच्या सोडवंदराचें बरें मन आनी दयाळाय अवस्व 3 आनी वळू 4 तावन 7 ऐका पूण देवा आमच्या सोडवंदराचें बरें मन आनी दयाळाय संवसारान प्रत्यक्ष जाल्लीच ताणें आमकां सुटका दिली आतां तुज्या म्हज्या आमच्या बऱ्या करण्या वरवीं आमकां सुटका न्ही सबार फुडें आमी चिंता हांवें बरें काम केलें देखून ताणें म्हाका सुटका दिली हांवें बऱ्यो करण्यो केल्यो देखून सुटका दिल्ल्या उपरांत बऱ्यो करण्यो कर पूण सुटका दिवच्या पयलीं ताजी दायळाय ताजी काकळूत ताजी मोवाळाय काकळूताची केदीवती मोती सोदर्योत वेचीक आत्म्यांक पोटलून धर आपल्या रक्ताने बापाक देता तांकां ओपसून कुरपेशेल्या नेटयता आपले रक्मास तांकां देवून तांचे थंय तो एक जा पळया नेंगी ताजी काकळूत ताणें दाखोवन ताजी दयाळाय आमकां दाखोवन ताजें बरें मन ताणें आमकां दाखोवन कितें केलां आमी केल्ल्या बऱ्या करण्या वरवीं न्ही म्हणटा देवाचें उतर ऐका मुखार बगार आपल्या काकुळतीन ताणें आमची सोडवण केली ही सोडवण पुनर्जल्माच्या स्नाना मरिफात आनी पवित्रत्व दिता त्या नव्या व्यक्तित्व मरिफात ताणें आमकां फावो केली कसल्या ही सोडवण पुनर्जल्माच्या स्नाना मरिफात आनी पवित्रत्व दिता त्या नव्या व्यक्तित्व मरिफात पुनर्जल्म स्थान आजू काय म्हणटात ताजी रुजवात कितें हांवें खाली सांगलां तुमी देवा थंय परतल्ल्या गुर्त जावन आसा उदकाचें मॅथ्यू चॅप्टर 3 वर्स 11 मातेवाच्या शुभ वर्तमानांत अवस्व 3 आनी वळ 11 जुआन बाप्तिस्तान उदकाचो स्नान दिलो हाचो अर्थ कितें ऐका देवा थंय तुमकां पाटी परतोने देवा थंय पाटी परतल्ल्या गुर्त जावन हांव तुमकां उदकान स्नान दिता मागीर तुमकां आयको मेळटलें हाच्या शुभ वर्तमानांत हांगा तेंच म्हणटा सोडवून पुना जल्माच्या स्नाना मारिपात आनी पवित्रत्व दिता ते नवे व्यक्तित्व मरिफात पूण तुजें व्यक्तित्व केदाळ नवें जाता उदकाचो स्नान घेतना तुजें व्यक्तित्व नवें जायना तुजें म्हजें आमचें व्यक्तित्व केदाळ नवें जाता पवित्र आत्म्याचें स्नान तुका म्हाका आमकां जाल्ल्या वेळार हांव नवो जाला जेजू हांव नवो जाला जेजू हांव नवो जाला जेजू म्हज्या काळजांत हांव नवो जाला जेजू हांव नवो जाला जेजू हांव नवो जाला देखून हे मोतीन कंसया कोणेंगी म्हाका उदकान बुडोवन काडलें देखून हांव नवो जायना नव्या जिविताक वाट जावन आसा बाबा आतां हे पुराय जेचे शीस भियेल्ले कावजेल्ले बेरांते दारांत आपण बसले वय मू ते नवे जाल्ले केदाळा वडोली भावान उल्लेख केलो एकाच ताच्या शिकोवणेन 3000 जाण पूण कशें ते कित्याक पेद्रू कितें न्ही पवित्र आत्म्यान भरिल्लो पवित्र आत्मा मात तुका नवें व्यक्तित्व जोड दिता कित्याक म्हळ्यार पोरणे तें गेलें नवें जालें जेजू तें वेमू नवें जालें म्हणटा कोण येवन तुजें तें बेडार करता क्रिस्ताचो म्हाका कुर्साला आता जियेता तो हांव न्ही क्रिस्त म्हजें तें जियेता जेजू तुजें तें म्हजें तें आमचें जियेता जाल्यार सगळें नवें जाता की ना सगळें नवें जाता हें नवें व्यक्तित्व तुका आनी म्हाका आमकां जोड दिता पवित्र आत्मो न्हय उदकाचो स्नान हो पवित्र आत्मो आमच्या सोडवंदरा जेजू क्रिस्त मुखांतर ताणें आमचेर दोशी मापान धाडला अशें ताचे कुरपे वरवीं पवित्र जावं आनी बरवशा वरवीं ससनाचे जिणयेचे दायजे जावं आमकां फावो जाला न्ही आज पवित्र करता कोण तुका आनी म्हाका आमकां ओके नितळ करता देवाचें उतार तुका आनी म्हाका आमकां तयार करता तुजी मनां काळजां कुडी आत्मे चिंतना उतरां सगळें तुजें जिवीत नितळ करता देवाचें उतार पूण पवित्र करता कोण ऐका जुआं स्वांजेला 17 जेजूस म्हणटा आपल्या शिष्यां खातीर मागता आनी जेजूस म्हणटा कितें म्हणटा ऐका जॉन 17:17 सता वरवीं तूं तांकां पवित्र कर सता वरवीं तूं तांकां पवित्र कर तुजें उतरच सत आतां सत कोण बाप सत पूत सत पवित्र आत्मा सत देवाचें उतार
हे सकट तुझे थंय येवन पिडार करतना बाप सत म्हणलो जेजू सत म्हणलो पवित्रात्मा आनी देवाचे उतार संपूर्ण उतार आनी कशें जेजू ते मास जालें तेंच स्वताचे उतार तुजे ते मास जातना हांव आनी तूं आमी पवित्र जाता. देखो न्ही जेजून आपल्या शिष्यांक सांगलें वसा सगळ्या संवसारार बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे आमी तांकां थोडे उदक वतात बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे हांव नांवान तुका ना बापाचेय पवित्रपण पुताचें पवित्रपण बागेन पवित्र आत्म्याचें पवित्रपण तांणी जोडीचें बापा बरी पवित्र पुता बरी पवित्र पवित्र आत्म्या बरी पवित्र त्रेका देवा बरी आमी पवित्र संपूर्ण. हांगी माथ्या वंजला वस्वर 28 आनी ओळ 18 कितें म्हणटा 18 न्ही 19 देखून वसा आनी समेस्त परसांचे शीस करा तांकां पयलें म्हणजे शीस करा बापाचे. आतां पयलें शीस कशें जाता ते जुवांच्या वांजेलांत वस्वर 8 मागीर थंयसर पाटये आनी वस्वर 8 आनी ओळ 32 सांगता एका जॉन 8:32 कशें आमी ताजे शीस जाता. तुमी 7 जाणां जातले 7 जाणां जायचे आनी 7 तुमकां सुटका दितले 7 तुमकां सुटका दिता ताजे पयलें 31 31 वास आपणाक 7 म्हणटले जुदे पयलें ताका 7 म्हणून मानून घे जाय. जेजून म्हळें म्हज्या उतरांक तुमी काल जावन पयलें काल जायचे तुमी म्हजे खरे शीस जातले. केदाळ आमी शीस जाता ताज्या उतरांक आमी काल जाल्ल्या वेळार शीस जाता. मुखार वास तुमी 7 जाणां जातले तुमी 7 जाणां जातले आनी 7 तुमकां सुटका दितले. भाव म्हणे सीधा 7 जावंक जायना 7 जाणां जावंक जायना सीधा तूं 7 तुका पवित्र करिना पयलें ताज्या उतरा प्रमाणे तुमी उतरांक खाल जायचे उतरा प्रमाणे जीएस देखून शीस जायचे जाल्यार पयलें ताज्या उतरा प्रमाणे जीएस 7 आमी जाणां जाता ते 7 आमकां कितें करता सुटका दिता आनी सुटका दिता मात्र ते आमकां आतां कितें वाचलें आतां वाच आतां Matthew 28:19 देखून वसा आनी समेस्त परसांचे शीस करा पयलें ताजे उतार दिवन त्या उतरांक खाल जावंक जीशें करा ताजे शीस करा ते 7 जाणां जातले आनी त्या दळा बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी तांकां पवित्र स्नान दिया तांकां उदकाचो स्नान दिया म्हणून पवित्र स्नान दिया आनी पवित्र स्नान कोण दिता पवित्र आत्मा तुका पवित्र करता कोण. देखून आज भाव भयणीनो जेजून तुका आनी म्हाका आमकां ताजे काकलूत दाखोवन आमची पातकां बसून त्या पवित्र आत्म्याचें देणें तुका म्हाका आमकां दिलां देखून त्या पवित्र आत्म्या वरवीं तुका आनी म्हाका आमकां तो पवित्र करता. निमाणी ती वळ वाच पडटान 7वी वळ अशें ताचे कुरपे वरवीं पवित्र जावं आनी बरवशे वरवीं ससनाचे जिणयेचे दायजे जावं आमकां फावो जाला. मात्र हांगा पवित्र जावन हांगा मात जिवंक न्ही एक बरवसो दिला आमकां कसलो बरवसो रोमन्स चॅप्टर 5:5 रोमाकारां बरयल्या पत्रां वस्वर 5 आनी वळ 5 वो बरवसो आमकां निराशी करिना म्हणटा कसलो बरवसो ऐका असलो बरवसो आमकां निराशी करिना कित्याक आपलें देणें म्हूण आमकां दिल्लें पवित्र आत्म्या मुखार तेंच देणें ताणें तुका म्हाका आमकां दिलां पवित्र आत्म्या मुखांतर देवान आपलो मोग आमच्या काळजांनी दराळ तो मोग आमच्या काळजांनी दराळ वतला काल संवसारांत आसता पर्यंत न्ही तुका आनी म्हाका आमकां सर्गीचे दायजी करच्या खातीर पवित्र आत्मा तुका आनी म्हाका आमकां जोड दिता सर्गीचें दायज आमी सर्गीच्या राजाचे वारेसदार. देखून भाव भयणीनो आयच्या शुभ वर्तमानांत देखून तूं जुवां बाबतींत सांगता हांव न्ही म्हजे उपरांत येता तो तुमकां पवित्र आत्म्यान स्नान दितलो ऐका देखून खंयच्या सेवकान तुमकां पवित्र आत्म्याचो स्नान दिवंक जायना कोणें बसयला पवित्र आत्मा कोणें बसयला जुवां सुवांजेला 14:15 जॉन चॅप्टर 14:15 जेजू ते वैरी बरयलां कितें बरयलां जेजू पवित्र आत्मा बसयता कोण बसयता आनी कोणाक बसयता आतां मुखार ऐका तुमी म्हजो मोग करशात ताजो मोग करतल्यांक म्हजे उपदेश ताजे उपदेश पाळटल्यांक तवळ हांव बापा लागीं मागतलो. देखून खंयचे शीस तुका पवित्र आत्मा दिनात वडोली उल्लेख केलो न्ही सिम्याव नांवाचो एकलो आयलो पोटली घान येवन आयलो कोणा सरशी पेद्रू सरशी जुवां सरशी कसली पोटली दुडवाची पोती आनी येवन आयलो चिरी घेवन आयलो आनी दूड दिवन म्हणालो म्हाका तो पवित्र आत्मा देव कोणाचेर हांव हात दवरता तांचेर पवित्र आत्मा येवन पेद्रू कितें म्हणालो वाच ती वळ Acts chapter 8:20 Acts chapter 8:20 ताणें म्हळें म्हाकाय तुमी ही पदवी दिया अशें कोणाचेर हांव हात दवरीन जाल्यार तांकांय पवित्र आत्मा मेळो तवळ पेद्रून ताका सांगलें तुजो दुडू तुजे सांगात नाच जावन वचो देवाचें देणें दुडवान मोलाक घेवयेत म्हूण तुवें लेखलें नाका वो सेवाक म्हाका पवित्र आत्मा दिता ओ तो पवित्र आत्म्या बरला ताणें म्हजेर हात दवरल्यार म्हाका पवित्र आत्मा ना पवित्र आत्मा कोण दिता जेजून बसयलां ताजो मोग करतल्यांक ताजे उपादेश पाळटल्यांक जेजूस बापा लागीं म्हणालो आतां वाचती जॉन 14:15 हांव बापा लागीं मागतलो
आणि तो तुमकां एक मजतदार दितलो. तो तुमकां एक मजतदार दितलो. आणि वो मजतदार कोण? आणि हो तुमचे सवय सदां काळ रावतलो. असो तो तस्सो तो सतसो आत्मो. आत्मो पवित्र आत्मो. तेका भाव भयणीनो हांगा जुवा बाबतींत कितें म्हणटा आतां ऐका. लूक चॅप्टर 3 वर्स 15-16. लोकांचो अत्रेक आतां वाडोवन येतलो आनी जुवांसो कांय क्रिस्त गाय म्हूण हर एकलो आपल्या मना भितर चिंतूंक पडलो. त्या पासत जुवांव सक्तंक सांगी लागलो, हांव तुमकां स्नान दिता उदकान, पूण म्हजे प्रासक्तीवंत एकलो येवचो आसा, ताच्या वाणाचो बांद सोडूंक सयत हांव योग्य न्हय. तो तुमकां पवित्र आत्म्यान आनी उज्यान पवित्र स्नान दितलो. तुमकां पवित्र आत्म्याचो स्नान जाय. जेजूक लागीं सरा, जेजूचो मोग करा, ताजे उपादेश पाळा, ताजे शिस्त जाया, ताजा खाल जाया, ताजे उतार पाळा. देखून भाव भयणीनो पवित्र आत्मा नासतना आमकां कंठीच जावन वडोले आमी आयकलें. जायना आमकां तें जेजूक मानवाचें जिवीत जिवंकूच खंडीत जायना, कोणाकच जायना. कित्याक जीव जून प्रेरक आत्म्यान मनशाची कूट खंयच्याक आसा. देखून पवित्र आत्मा नासल्यार आमी कितें आमच्या जानव्यान उलयता. पवित्र आत्मा आसल्यार कितें करता? पवित्र आत्म्या प्रेरणान आमी उलयता. वाचासक्त न्ही. आतां पवित्र आत्मा आयिल्ल्या वेळार तांकां कितें मेळ्ळी? वाचासक्त म्हळ्यार उलोवची सकत. ताच्या पयलीं उलोवंक ते भियेताले वय मू. हांव न्ही ताचो शिस्त न्ही. 3 फावटी ताणें नेगारलें. तो पवित्र आत्मा आयिल्ल्या उपरांत ताणें Acts chapter 2 verse 14 गी ऐका. Acts 2 verse 14 कितें म्हणटा? सकट लोकां मुखार उबो रावता, आतां सकाळची 9 वरां आमी कांय पियोन उलयना म्हणटा. ऐका. तवळ पेद्रू 11 जाणां सांगता उबो रावलो आनी व्हडल्या ताळ्यान लोकां लागीं अशें उलोवंक लागलो, जो देव भावानो आनी जेरुसलेमाच्या निवासियानो, म्हाका ऐका. क्वेश्चन सांगता पळय, म्हाका ऐका. आनी हांव लिपोवन रावल्लो, चुकोन गाणी येतालो. आतां म्हणटा म्हाका ऐका. म्हळ्यार मायक आसा म्हणून म्हाका ऐका न्ही. सभार्थन चिंता मायक आसा देखून म्हाका ऐका. कोण आसा म्हूण म्हाका ऐका? पवित्र आत्मा आसा देखून म्हाका ऐका. आतां उपरांत लुकास एवंजेला वचवार मुखार वास 3 आनी वळ 21 आनी 22. लोक सगळो स्नान घेतलो. जेजूय स्नान घेवंक मागण्यार आसतना आकाश उक्तो जालो आनी पवित्र आत्मो दैहिक रूपी एक पारव्या बरी ताचेर उलोवंक पवित्र आत्मो जाय आसलो बावमेन. तो पवित्र आत्मो ताचेर आयिल्लो आनी ताचेर रावलो. देखून बाप उलयता, कितें म्हूण उलयता? एक ताळो, तूं म्हजो पूत, म्हजो मोगासो. आतां हो म्हजो पूत म्हणना, तूं म्हजो पूत, तूं म्हजो मोगासो, तूं म्हाका भोवसड मानवाले. केदाळ आमी मानवता पवित्र आत्मा तुजेर म्हजेर आमचेर देंवन आयिल्ल्या वेळार. पवित्र आत्मा तुका म्हाका आमकां चलयतना आमी ताका मानवाची जिणी जिवंक शकता. कित्याक तुका चलोवचें कोणें? पवित्र आत्म्यान न्ही, खंयच्या संवसारी आत्म्यान या दुश्ट आत्म्यान. देखून तसो पवित्र आत्मा देण्या रुपार देवान बसयला जेजूच्या नांवान. ताजो मोग करतल्यांक, ताजे उपादेश पाळटल्यांक मात्र न्ही, संपूर्ण तरान देवाचे उतार स्विकार सत म्हणून स्विकार केल्ल्या. देखून आज जेजू थंय मात्र हें पवित्र आत्म्याचें स्नान तुका आनी म्हाका आमकां जाता. देखून त्याच जेजूक मुखार दवरा, त्याच जेजूक उंच उबारा, त्याच जेजूक उलो मारा, त्याच जेजू तशें तुमकांच तुमी हाडा. तुमचे कितें म्हणटात कश्ट, तुमचे कितें आसा समस्या, खंय ते बेजाराय खड बांदपास बंदड तो कान उडयतलो आनी सुटका सोडून तुका आनी म्हाका आमकां ताका वळखल्या, ताका सत म्हणटल्या, ताजो मोग करतल्या, ताजो पाटलाव करतल्या, हर एकल्याक तो दितलो. ह्याच भावार्थान जेजूक आमी लागीं सरया. हिस्स कृपा देव तुका म्हाका आमकां दिवूं दी म्हणून आमी मागया बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. आमेन. Ramaasa Kristacha Diyamka Bodlo Papa Sergicha Giudo Givai Ramaasa Kristacha मुझ्या भावानो आणि बहिण्यानो, मुझ्या आणि तुमचे बलिदान सरपतवेदार देवा बापा मानतात असल्यान जाव म्हणून तुम्ही मागात. तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मानाक आनी महिमेक आमच्या नेके सभेच्या दावाक सर्वेस पौर मानून घे. सर्गीच्या मोगळा बापा, तुझ्या उतरा मारी पात तू आमकां दोन निथळ कर आनी तुझ्या पद जेजू क्रिस्ता मुखांत बसलेलो तो पवित्र आत्मा आमचे ते येवन बिडार करूं. त्या वरवीं पवित्रपणान जिवंक तूं आमकां वाट दाखय. हे मागणें आमी करता त्याच तुझे पुता जेजूचे नवे. सर्वेस्पो तुमचे सव्यासो, तुमचे सव्या
आमची काळजां भारुया सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वसूया सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पदवेदारान सस्नाच्या देवा सर्व खाली आनी सर्वांत जेजू क्रिस्ताच्या मुगाच्या पुतावरी आमी तुका देन वासूंक फावो हो खंय दोनी तिसो आनी आमच्या फायद्यासो त्या तुज्या अनंत शब्दावरीन तुवें सगळें रचलाय पथकांतली आमकां सोडोवच्याक आमचो तारो करून तुवें ताका फाटयलोय पवित्र आत्म्यावरी आमकां म्हणजे उदाहरण ताणें कोट घेतल्यान तो मौनीस जालो आमच्या खातीर कुसर आपले हात विस्तरून ताणें कश्ट मरान सोंसलें मरणाचें जैत व्हरून पुनः जिवन पंथान उगडापें केलें अशें ताणें तुजी कुशी पडली आनी पयत परत तुका झोडून घेतली देखून देवदूतां समेत भक्तां सांगाती तुजे महिमेचें कीर्तन एका स्थळ्यान आमी गायता पवित्र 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 दरबाराचो सर्वेस्व तूं सर्गांनी संसार भरला तुज्या वैभवान पूर्ण सर्गे तुका जय जय सर्वेस्पराचे नामी येता ताका जय पूर्ण सर्गे तुका जय जय पूर्ण सर्गे तुका जय जय बापा खरोच तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची जर तुज्या त्या पवित्रात्म्या धाडून इंदेनी पवित्र कर म्हणून आमी मागता जावं दिदी आमकां आमच्या सुमेज क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपल्याच कुशेन कश्ट मरान सोसूंक पेच्या आदी ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वाचून तो मोडलो तो आपल्याशी सांग दिलो आनी म्हळें ओ तुमी समेज घेयात आनी खायात ही म्हजी कोर तुमचे पसत ती समर्पणची तेच बरी जेवण जातच ताणें काल्स घेतले तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्याशी सांग दिली आनी म्हळें तुमी समेज घेयात आनी आतलें पियात म्हज्या रक्ताची काल्स नव्यान ससणी करारचें रगत पथकाचें बक्षांनी मेळच्याक तुमचे पसत आनी समेज मनशां पसत तें वारो वतलें हें तुमी म्हज्या उगडासाक करात भावार्थ सगट परगट Jesus जीवन झाला Jesus बापा जेच्या मरण आसा ताच्या पुनः जिवनपण समी भक्तीपणी उडास करता जिवीत सोंडे सडमुची कास तुका आमी समर्पिता तुजे मुखार येवन तुजी सेवा करून तुवें आमकां फाव केलें देखून आमी तुका देन वाचता जेजूची कुडार गसवतेला आमी समेस्तांक पवित्र रत्नावर एकठांय कर म्हणून आमी नम्रतान मागता सरस्पराक के पृथ्वीचे विस्तारलेले तुजे पयस बेसो म्हणजे देव पर जसो तुजे पुताचे क्रिस्ता सोमी सोडवून वळखल्या बावटान सोय आमचो बावट गट कर तिरकर त्या सेकवटांत आमी जे शंकर त्याचो उजवाडांत आमी सला शंकर त्याचो दैवीक प्रिती मोगांत सदांच आमी वाडा शंकर पुनः जीवनपणाचो भरोसो कोण मेल्यान त्या सर आमच्या भाव भयणींची तुमकां क्लोत कर तांकां तुजे इश्टगतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें तें परत जळीत मुखामळ पळोवंक तूं फावो कर आमा समेस्तांची दया कर म्हणून आमी मागता हांव कामरे देवाची मे सांगाती बगेन धर्मदूता आनी सर्व कळ्ळी तुका मनवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर ससण्याच्या सुखान तूं आमकां वांटो दी तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावंक तूं आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्या जेजू थंय पवित्र आत्म्याचे एकपणान सर पद वेदार भापा सर्वांदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना आमच्या सुम्या सोडूंदरच्या आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें तें प्रार्थनात आमी धैर्य घेवन म्हणया आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येव तुजी खुशी सर्गात जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या मोक्षेता तशें तुमची पातकां बगोस आनी आमकां तूं ताळ्ळेन पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली तूं आमकां निभा सरस्परा सर वायटांतलें विघ्नांतलें आनवारांतलें अवघडांतलें सैतांच्या पासांतलें दुस्मनाच्या हातांतलें ना तर मोरणांतले सर ताच्या कोडपणांतले वडण्यांतले ताळण्यांतले पातकांतले संवसारीक रेसक्याच्या आशांतले मारे कारकेसच्या पिडेशिडेंतले सर ताच्या काळोखाच्या सक्तींतले तशेंच सर तिच्या आपायांतले सदांच तुमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत सवस काय दादोस काय संपूर्ण काय सोसणी काय कुशाल काय सोसणी काय तशेंच लनवी काय तूं आमकां दी सर्गीचें भाग आनी आमच्या सोडून राज क्रिस्ताचें येणे बरोवच्या नत्रेक आमकां तुज्या उदार काकोतें सर पातकांतले तूं सुटें सर आकांतांतले सदांच तुमकां वाटाय कित्याक रासवटकी पजवेनी महिमा तुजी ससनाच्या ससना सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्म तामळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती हांव तुमकां दिता
आमच्या पातकांचेर न्ही पूण तुजे पवित्र सभेच्या बावर्ताचेर आनी आमच्या बावर्ताचेर तुजी दिश्ट घाल तुजे कुशे प्रमाणे तिका आनी आमकां शांती देन एकवटान सांबाळ तुमची येता राज वर्सले जाय सोसण्याच्या ससनाक सोम्याची शांती सदां काल तुमचे सवे आसूं एकामेका शांती दिया शांती तुमकां देवाचे शिळये संसाराचे पाप करतले आमची काकलूत कर देवाचे शिळये संसाराचे पाप करतले आमची काकलूत कर देवाचे शिळये संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी सोम्या जेजू क्रिस्तां तुजी कुडान रगत आमी सेंक येता ती आमच्या जट्ट्यानी ख्यास्ताडीन जावं पूण तुज्या काकुलतेन आमच्या आत्म्यांक तशेंच कुडींक बलाकेन वखद तें जावं पळया जेजू देवाची ती शेळी संसाराच्या आम्हा सर्वांचे पाप करता ती शेळयेच्या जेवणाक आपयलेली आमी सर्व सुभागी तुमी आतां तुमच्या भितर म्हाका पवना पूण तुज्या कास म्हाका क्रिस्ताची कुडान रगत आमकां आमच्या ससण्याच्या जिविताक सांबाळूं सोम्या सोवे जियेतेल्याक देव दिता शांती सोम्याक नावडतेल्याक मेलता सदांच कृपा ताची सोम्या सोवे जियेतेल्याक देव दिता शांती सोम्याक नावडतेल्याक मेलता सदांच कृपा ताची देवा तुमी लागी सारा कृपा ताची जोडा ताच्या नावा गीता गाया संतोष तुम्ही पावा देवा तुम्ही लागी सरा कृपा ताची जोडा ताच्या नावा गीता गाया संतोष तुम्ही पावा सोम्या सोवेची येतेल्याक देव दिता शांती सोम्याक नावडतेल्याक मेळटा सदांच कृपा ताची सोम्या सोवे जियेतेल्याक देव दिता शांती सोम्याक नावडतेल्याक मेळटा सदांच कृपा ताची जेजू तुम्ही स्वीकार करा मोगता सोकारा उतारताचे तुम्ही पाळा पाटलावता सोकारा जेजू तुम्ही स्वीकार करा मोगता सोकारा उतारताचे तुम्ही पाळा पाटलावता सोकारा सोम्या सोवेची येतेल्याक देव दिता शांती सोम्याक नावडतेल्याक मेळटा सदांच कृपा ताची सोम्या सोवे जियेतेल्याक देव दिता शांती सोम्याक नावडतेल्याक मेळटा सदांच कृपा ताची बोरे कितें तुमी करा देवाक मानवन जाला खुशी ताची तुमी सोदा आदारता सो जोडा बोरे कितें तुमी करा देवाक मानून चला खुशी ताची तुमी सोदा आदारता सो जोडा सोम्या सोवेची येतेल्याक देव दिता शांती सोम्याक नावडतेल्याक मेळटा सदांच कृपा ताची सोम्या सोवे जियेतेल्याक देव दिता शांती सोम्याक नावडतेल्याक मेळटा सदांच कृपा ताची सोम्या सोवेची येतेल्याक देव दिता शांती सोम्याक नावडतेल्याक मेळटा सदांच कृपा ताची प्रार्थुया सर्गींच्या आबो मोगळा बापा तुझें उथार धाडून आज तुवें आमकां बरी केल्या कुडींत मतीन काळजांत आत्म्यांत मात्रणी तुज्या उतरा प्रमाणे जियेतल्यांक तुवें शुद्ध केलां नितळ केलां आनी तुज्या पवित्र आत्म्याचें देण्यान जोड दिलां आसता त्याच पवित्र आत्म्याच्या प्रेरणान आमी जियोंक आनी तुका मानता तें जिवीत जियोवन हेरांकी तुजे सशिवची वाट जावंक तूं आमकां करपा दी हे मागणी आमी करता ते आज तुजे पुता जेजूचे नवे सर्वेस पाव तुमचे सवे आसूं सरपद वेदा दे बाप पूत आनी पवित्र आत्मा आमचे सर्वांचेर आमी सेवकेच्या त्या जेवणाचेर जेवण तयार केल्ल्या भाव भयण्यांचेर त्या जेवणा उदारपण दाखयल्ल्या दाडींचेर हांगा सेवा दितल्या सेवकांचेर येवन गेल्ल्या सर्वांचेर देव आपलो आशिर्वाद घालो
हो सोन्यात क्रिस्तच्या शांती समाधानात तुमकां धाडटा देवाचे